सुकृतीन्द्रैः संस्थापितदिव्यमूर्तये शुभे कोट मुमुक्षोर्मोक्षदायिने मुरलीधर कृष्णाय वरानन्दाय मङ्गलम् रमिताखिललोकाय रम्यवंशीस्वनेन च श्रीधर कृष्णाय राधानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय राधानन्दाय मङ्गलम् लीलामानुषवेशाय विष्णवे करुणाब्धये मुरलीधर कृष्णाय विश्वानन्दाय मङ्गलम् धरणीभारनाशार्थं धरण्यां धृतरूपिणे मुरलीधर कृष्णाय सुरानन्दाय मङ्गलम् रमणीचीरचोराय रमण्यै चीरदायिने मुरलीधर कृष्णाय गोपानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय गोपानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय गोपानन्दाय मङ्गलम् कृष्णायार्जुनमित्राय गीतापीयूषदायिने मुरलीधर कृष्णाय भक्तानन्दाय मङ्गलम् यशोमतीकुमाराय यदुवंशाम्बुधीन्दवे मुरलीधर कृष्णाय नन्दानन्दाय मङ्गलम् नलिनायतनेत्राय नमाम्भोरुहमालिने मुरलीधर कृष्णाय शुकानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय शुकानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय शुकानन्दाय मङ्गलम् वक्त्रेण जगदानन्दकारिणे मुरलीधर कृष्णाय पद्मानन्दाय मङ्गलम् नगधराय नित्याय नयनानन्दरूपिणे मुरलीधर कृष्णाय चिदानन्दाय मङ्गलम् मथुरानगरीशाय देवकी नन्दनाय च मुरलीधर कृष्णाय सदानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय सदानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय सदानन्दाय मङ्गलम् निगमद्रुममूलाय निगमैः स्तुनुताय च मुरलीधर कृष्णाय वेदानन्दाय मङ्गलम् दामोदराय दैत्यानां ध्वंसिने सुगुणात्मने मुरलीधर कृष्णाय नित्यानन्दाय मङ्गलम् अच्युताय प्रमेयाय ब्रह्मणे परमात्मने मुरलीधर कृष्णाय शुद्धानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय शुद्धानन्दाय
कृष्णाय ममानन्दाय मङ्गलम्। श्री काशी मठेशेभ्यो जयाति जय मङ्गलम्। श्रीकृष्णपादभक्तेभ्यो भवतु नित्यमङ्गलम्। मुरलीधर कृष्णस्य मङ्गलाशासनं शुभं पठन् नरो लभेद्भक्तिम्। श्रीकृष्णपादपङ्कजे पठन् नरो लभेद्भक्तिम्। श्रीकृष्णपादपङ्कजे पठन् नरो लभेद्भक्तिम्। श्रीकृष्णपादपङ्कजे श्रीकृष्णपादपङ्कजे श्रीकृष्णपादपङ्कजे। सुकृतीन्द्रैः संस्थापित दिव्यमूर्तये शुभे कोटापुरे नित्यं भ्राजमानाय मङ्गलम्। मुग्धकौमाररूपाय मुमुक्षोर्मोक्षदायिने मुरलीधर कृष्णाय परानन्दाय मङ्गलम्। रमिताखिललोकाय रम्यवंशीस्वनेन च मुरलीधर कृष्णाय राधानन्दाय मङ्गलम्। मुरलीधर कृष्णाय राधानन्दाय मङ्गलम्। मुरलीधर कृष्णाय राधानन्दाय मङ्गलम्। लीलामानुषवेशाय विष्णवे करुणाब्धये मुरलीधर कृष्णाय विश्वानन्दाय मङ्गलम्। धरणीभारनाशार्थं धरण्यां धृतरूपिणे मुरलीधर कृष्णाय सुरानन्दाय मङ्गलम्। रमणीचीरचोराय रमण्यै चीरदायिने मुरलीधर कृष्णाय गोपानन्दाय मङ्गलम्। मुरलीधर कृष्णाय गोपानन्दाय मङ्गलम्। मुरलीधर कृष्णाय गोपानन्दाय मङ्गलम्। कृष्णायार्जुनमित्राय गीतापीयूषदायिने मुरलीधर कृष्णाय भक्तानन्दाय मङ्गलम्। यशोमती कुमाराय यदुवंशाम्बुधीन्दवे मुरलीधर कृष्णाय नन्दानन्दाय मङ्गलम्। नलिनायतनेत्राय नमाम्भोरुहमालिने मुरलीधर कृष्णाय शुकानन्दाय मङ्गलम्। मुरलीधर कृष्णाय शुकानन्दाय मङ्गलम्। मुरलीधर कृष्णाय शुकानन्दाय मङ्गलम्।
कृष्णाय पद्मानन्दाय मङ्गलम् नगधराय नित्याय नयनानन्दरूपिणे मुरलीधर कृष्णाय चिदानन्दाय मङ्गलम् मथुरानगरीशाय देवकीनन्दनाय च मुरलीधर कृष्णाय सदानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय सदानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय सदानन्दाय मङ्गलम् निगमद्रुममूलाय निगमैः स्तुनुताय च मुरलीधर कृष्णाय वेदानन्दाय मङ्गलम् दामोदराय दैत्यानां ध्वंसिने सुगुणात्मने मुरलीधर कृष्णाय नित्यानन्दाय मङ्गलम् अच्युताय प्रमेयाय ब्रह्मणे परमात्मने मुरलीधर कृष्णाय शुद्धानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय शुद्धानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय शुद्धानन्दाय मङ्गलम् पवित्राणां पवित्राय मङ्गलैकस्वरूपिणे मुरलीधर कृष्णाय ममानन्दाय मङ्गलम् श्री काशी मठेशेभ्यो जयाति जय मङ्गलम् श्रीकृष्णपादभक्तेभ्यो भवतु नित्यमङ्गलम् मुरलीधर कृष्णस्य मङ्गलाशासनं शुभं पठन्नरो लभेद्भक्तिं श्रीकृष्णपादपङ्कजे पठन्नरो लभेद्भक्तिं श्रीकृष्णपादपङ्कजे पठन्नरो लभेद्भक्तिं श्रीकृष्णपादपङ्कजे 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 सुकृतीन्द्रैः संस्थापित दिव्यमूर्तये शुभे कोटापुरे नित्यं भ्राजमानाय मङ्गलम् मुग्धकौमाररूपाय मुमुक्षोर्मोक्षदायिने मुरलीधर कृष्णाय वरानन्दाय मङ्गलम् रमिताखिललोकाय रम्यवंशीस्वनेन च मुरलीधर कृष्णाय राधानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय राधानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय राधानन्दाय मङ्गलम्
वृषवेशाय विष्णवे करुणाब्धये मुरलीधर कृष्णाय विश्वानन्दाय मङ्गलम् धरणीभारनाशार्थं धरण्यां धृतरूपिणे मुरलीधर कृष्णाय सुरानन्दाय मङ्गलम् रमणीचीरचोराय रमण्यै चीरदायिने मुरलीधर कृष्णाय गोपानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय गोपानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय गोपानन्दाय मङ्गलम् कृष्णायार्जुनमित्राय गीतापीयूषदायिने मुरलीधर कृष्णाय भक्तानन्दाय मङ्गलम् यशोमती कुमाराय यदुवंशाम्बुधीन्दवे मुरलीधर कृष्णाय नन्दानन्दाय मङ्गलम् नलिनायतनेत्राय नमाम्भोरुहमालिने मुरलीधर कृष्णाय शुकानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय शुकानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय शुकानन्दाय मङ्गलम् वक्त्रेण जगदानन्दकारिणे मुरलीधर कृष्णाय पद्मानन्दाय मङ्गलम् नगधराय नित्याय नयनानन्दरूपिणे मुरलीधर कृष्णाय चिदानन्दाय मङ्गलम् मथुरानगरीशाय देवकी नन्दनाय च मुरलीधर कृष्णाय सदानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय सदानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय सदानन्दाय मङ्गलम् निगमद्रुममूलाय निगमैः स्तुनुताय च मुरलीधर कृष्णाय वेदानन्दाय मङ्गलम् दामोदराय दैत्यानां ध्वंसिने सुगुणात्मने मुरलीधर कृष्णाय नित्यानन्दाय मङ्गलम् अच्युताय प्रमेयाय ब्रह्मणे परमात्मने मुरलीधर कृष्णाय शुद्धानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय शुद्धानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय शुद्धानन्दाय मङ्गलम् अभिषेक हें सगळं जावचें तुगेले विशेष कलाभिवृद्धी जावका तुगेले जय जावका म्हूण घेवन तुगेले सन्निधानांत सहस्र कलशाभिषेक तशेंच लघु विशेष कनकाभिषेक हें सगळें कोरका तशेंच मुख्य प्राणान विशेष बिंबकला तशेंच तुगेले दयेन जावका जालें ते मुख्य प्राणान अनुग्रह जावका म्हूण घेवन तुका सुंदरकांडांत ते अभिषेक जाल्यार कोर मुख्य प्राणाक अभिषेक केले कडेन
कसं की अंगा शतमान दुगुन की तुकर पूजा चोल नाही लिया काया वाचा मनसा आमगेल मिती अर्चकान्मिती अधिका भक्तवंतान्मिती ना कुणालमिती कसनेक चेडून जल्ला सदैवा चोलने तनशा बरो मन संकल्प स्थले ने जला कुर्ची कार्य अंत स्थले कसने जल तसल चेडूने सर्व तुम्ही एक क्षम गोंदी मुखार सुन कशी तुगले आराधन जाऊ का कशी पूजन जाऊ का मन सगळं तुम्हीची प्रेरणा देऊन घेऊन घेऊन चंदायरी तुग मोगारी प्रीतीरी तुगले पूजन करतो भाग्य हे कुटुंबाके हंगाचे भक्तजनाके सगळं देऊ का तशी मुखार सुन जलारीची कसले चिवणेपणे आणि तिला हे स्थळांतू देवालय आराधन चलता नामसंकीर्तनाचे होड एक उत्सव सगळं निर्विघ्नार चलता तशी भक्तजन येऊन घेऊन देवाला मागून घेऊन इष्टार्थ प्राप्त करून घेता हे सगळे चोन येईल तसले निरंतर चोन तसले भाग्य देऊन घेऊन घेऊन पुन्हा पुन्हा तुगेल चरण एक प्रार्थना तुगेल दया आमकां सगळं आशेस जावन आमगेले समाजात विशेष बरे पण जाऊ का तशी प्रदान जावन घेऊन आमगेले स्वामी येऊन घेऊन तुगेले अभिषेक इत्यादी करतात तांगेल दयेन तांगेल आशीर्वादान समाज बरे जावन जाल्यार आमी समाजाच्या पुरा मेळ घेवन प्रार्थना करून घेवची तांकां शरिरांत संपूर्ण आरोग्य दिवका मना धैर्य सैर दिवका मस्त कार्य तांणी हातांत घेतला ते सर्व जलारी निर्विघ्नारी चलोवन घेवन घेवन तांकां संतोष दिवका तांगेले अनुग्रहान सगळे समाजा बरेपण तूं अनुग्रह करका म्हणून घेवन तुगेले पुनः पुनः प्रार्थना करून घेता आसता असं करता इदं फलं मया देव साविदं मृतसव तेन मे सफलावाप्तिर्भवे जन्मनि जन्मनि लोकमदराजनं तस्मात् फलप्रदाय सफला
पुर्रे पुरो पुरो जालो रे चें जालो शुद्धोदक कसं थंय अज्ञानतिमिरान्धस्यज्ञानाञ्जनशलाकयादिशुरं तस्मै श्रीगुरवे नमः। कृष्णाय वासुदेवाय क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। आज शोभकृत नाम संवत्सर उत्तरायण शिशिर ऋतू माघ मासो शुक्ल पक्ष आमगेले श्री काशीमठ संस्थानाचे प्रसिद्ध यतिवर्य भुवनेंद्र स्वामीले गुरु जावन आशिल्ले संवतीन स्वामीले पुण्यतिथी होडेक दिवस हे दक्षिण कर्नाटक परिसरांतू समतीन स्वाम्यान मस्त संचारणी करून घेवन हांगा आमगे समाजा उद्धार केला। तसंच एक होड दिवसाक हांगा कोट गांव हांगा सुब्राय भटमा म्हूण आशिल्ली ती तांणी चेंपी भटमा चेंपी देवालयांतू पुजा हें सगळें करून मागीर आमगेलेच एक समाजाचे एक देवळ जेवका हे गांवांत बर जेवका म्हूण हांगाचे तिनी पेंटाक एक संबंध करून घेवन एक देवाळ जेवका म्हूण आश करून घेवन तांणी हांगा आतां देवस्थान आसूच्या पयलींचे मुखारी आशिल्ले जागेर 100 वर्स फुडें एक देवालय निर्माण केलें। मुरलीधर कृष्ण चंद विग्रह रंजाळ गोपाल शणे मम्मान त्या वेळार करून दिला। तसले शिल्पकला पूर्ण जावन आशिल्लें देव तशी तांणी नित्य पांयपोट तसलें तांगेलें आशिल्लें मुरलीधर कृष्णाकय तांणी पंचलोहा विग्रहाकय पूज करून घेवन आशिल्लें। तसल तांणी हे गांवांत एक मुरलीधर कृष्णाने सानचें एक मंदिर केलें। त्या नंतर एक खोड याग उत्समिता याग म्हणून घेवन त्या कालाक एक याग आचरण करून घेवन हांगा तेची कुंडांत सुखदीन स्वामीले विशेष प्रार्थना सकट करून घेवन हांगा मुख्य प्राणाक प्रतिश्ठ केलें। अशी त्यानंतर हे मठ म्हणून जावन घेवन संस्थानाक तांणी अर्पण केलें। सुब्राय भट मम्माले ते कालांत सुखदीन स्वाम्यान विशेष अनुग्रह करून घेवन हांगा कृष्णा प्रतिश्ठ जाताना एक विशेष घटना ज्योतिष द्वारा कृष्ण हे सगळें सांगता ज्योतिष मुहूर्त सांगता जाल्यार त्या वेळाक एक मुहूर्त सांगिल्लें एक विशिश्ट एक चिंतन देवाक प्रीती जावन आशिल्ली गाय कपिला गाय ती हांगा देवस्थाना मागशी वरुणतीर्थ म्हूण आसा थंय दुखून घेवन हे कडेन धांवन येतली पूर्वाभिमुख जावन त्या वेळार कृष्णा प्रतिश्ठ करता म्हणून सांगिल्ले प्रमाण तक जेवका जाल्यार एक धज घे सगळें दोन घेवन ते गाय धांवन येताना धज उखाण घेवन सगळें करून हांगा कृष्णाक प्रतिश्ठ केलेलें एक इतिहास। त्यानंतर मस्त सगळं हांगा घटना जाल्ल्या आमगेले सुधींती स्वामीले 2-3 चातुर्मास जाला। त्यानंतर हांगा ते कालाक नवनिर्माण देवालयाचे चिकचिकेचे केला। तशें जी स्वामीले 1975 इसवी सगळं संस्थानाचे एक वसंतोत्सव म्हणून प्रारंभ हांगा जाले। अशी एक हलवो कार्यಗಳಿಗೆ एक प्राधान्य म्हणून सानोगांव जाल्यारीची सुधींती स्वामीले मोगान हो गांव अभिवृद्धी जावन आयलो। सुखदीन स्वाम्यान दिलेली पादुका हांगा उपस्थित आसून घेवन त्या वेळाक स्वामी येवचे जायना जाल्यारीची स्वामीर उपस्थिती म्हूण लेखून घेवन हांगा प्रतिश्ठा सगळी जाल्ली। ही सुखदीन स्वामी पादुका हांगा विराजमान जावन आसा। तशी मुखारसून कालांतरांत आमगेले सुधींती स्वाम्यान प्रति वर्स म्हणके हांगा मुक्काम करून घेवन देवाक अभिषेक इत्यादी करून हे गांवाक बरें आटयलें। आमगेले स्वामी खंय वता ती थंय बरेपण जाता म्हणलें प्रत्यक्ष उदाहरण गुरु महिमा सांगताना तांगेले चरण कमल खंय वता थंय खंय तांणी पादस्पर्श करता ती थंय सर्व दोष दूर जावन घेवन गांव अभ्युदय जाता। असल हे गांवांत संते वेरके हें सगळें करून एक सामान्य दुर्बळपणान म्हणून जीवन करून असेल आमगेले समाज मुक्त समाज देवाल दयेन प्रति वर्स स्वाम्यान प्रार्थना करून अनुग्रह केल्ले बलान हे गांवांत आजी सगळें बरें जावन आसत। अशी एक शतमानोत्सव हांगा जाता। हांगाच्या इतिहासांत एक अधिक मासां सगळीं जे अहोरात्र भजन केलें की असं सगळे एक ते कालाक देवान करून घेतला। सगळे समाजा जन आजी कोट काशी मठा देखील पळयता
स्वाम्यानं काशी मोठ मुळारी एक गांवचे सगळे समाजाचे म्हण सांगून घेऊन केदाने अनुग्रह केल्या कारणानं आज हे शतमानोत्सवाचे आचरण जातास त्यावेळी हांगा देवालय विशेष अनुग्रह जावका म्हणून सांगून घेऊन हे सहस्त्र कलश स्थापन जावका त्यावेळाक देवाक एक विस्मरणीय जावन सगळं जावका म्हणून घेऊन हंगे एक स्वर्णप्रभा वळखी तशी जी कनकाभिषेका जावका जनंते आयदान के कनकाभिषेकाचे सगळं तशी जी देवाक हे सगळं उत्सवानं स्वाम्यानं अर्पण करून घेऊन हांगा सहस्त्र कलशाचे आज दिवस आज हांगा 10 तारीख हे तारीखे हे दिसाक हांगा सहस्त्र कलश स्नपन प्रारंभ जाता देवाक प्रातःकालारी पंचामृत हे सगळं जावन घेऊन त्यानंतर स्वाम्यानं हांगा येऊन घेऊन 1000 ते कलश की तशी कनकाभिषेक की तशींची विशेष देवालय प्रीती जावका आमगेले रामचंद्रालय मोगाचे रामायणांतले सुंदरकांड ते कलशा अभिमंत्रण करून ते जलारी हांगा कृष्णाक अभिषेक करून मुख्य प्राणाक स्वाम्यान अर्पण करचास त्यानंतर देवाक अष्टमंगल निरीक्षण की पट्टकाणिके प्रसाद हे सगळं जावन घेऊन रात्री कालांत स्वाम्यानं पूजेक हांगा घेऊन घेऊन देवाक गरुडारूढ करून घेऊन ते भांगरा पडबावळी दवरून घेऊन उत्सवा रूपारी गरुडोत्सव म्हणून संकल्पारी देवाक रात्री पूजा चलचस अशी समस्त गांवांत येतले जनाक स्वागत तशी जी आमचे जायना अनानुकूल आसता म्हणटाना सर्वांनी हे पळोवतच जावका म्हणून घेवन आत्तां एक स्वाम्यार आशिर्वादानाची 54 तास आमगेले यूथ ऑफ DSP द्वारा सगळे प्रपंचा म्हणके हे एक दृश्यावळी आमगेले व्हिडिओ मुखांतर पळोवचें जाता त्यावेळी भक्तीन ते कृष्णाक पळोवत जालें चंद ते कृष्णाले ध्यान सगळं सांगतात म्हणताना ते बांसुरी मुरळी तान वाजयताना एक चिकेचे वॉंट वार जावन घेवन किंचित कुंचित कोमलाधर पुटम म्हणून सांगतात तसले चंद कृष्णाने विग्रह हंगस अशी जी कालांतरांत हांगा मुख्य प्राणाल विग्रह जलारीची त्या वेळाक प्रतिश्ठा जाल्या त्यानंतर उपासक सखेक अवघड जावन घेवन हांगा उपास राधा माधवान विग्रह करून घेवन हांगा मुख्य प्राणाल प्रतिश्ठा जाल्या उभय सुकृतीन स्वाम्याल पादुका सुधींती स्वाम्याल पादुका तशी मुख्य प्राणाल सन्निधी तशी जी कृष्णाल सन्निधान हांगासून घेवन हे सर्व काल मठांत हांगा सर्व कार्यक्रम चलता अशी आमगेल्या समाजाक आज एक व्हड एक दिवस देवाक सहस्त्र जावच म्हणून एक सान विशय न्ही म्हणटाना समस्त समाजा जनांनी सेवा रूपार अर्पण केलेलें हांगा आयलेले न्हयशी जी गांवां आशिल्लीं ते प्रार्थना करता देवान दर्शन घेवका तशी जी देवाल दय आमकां जावन घेवन बरे तशें जावका म्हूण घेवन देवालाकी प्रार्थना कर
ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितमेन तस्मै श्रीगुरवे नमः। आपदामपहर्तारं दातारो सर्वसम्पदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्। अयोध्या मधुरा माया काशी कांची अवंतिका पुरी द्वारावती चैव सप्तैदा मोक्षदायिकाः। पवित्र जावन असले भारतांतो हांगा देवानं अवतार घेतिल्लो भूमी सांगताना संत कणकण मे बसे हे राम म्हूण सांगतात, अणोरणीयान म्हूण देवा सांगतात। तसोल देव अणू अणूंत व्याप्त जावन असले एक भारत हे देवाले पादस्पर्शान की देवाल दयेन की देवान भविल्ली मीत की सगळे ही भूमी पवित्र भूमी म्हणून घेता। सगळेची प्रपंचात भारतात इतलो व्हड एक पुण्यभूमी ना, जिस देश में गंगा बहती है म्हणतात। तसले गंगा दी नदी महानदी होळी तसले एक भारत हांगा आमकां काशींतू आमगेलेची संत मठ अशी एक महानगरीने जाल्यार ते सप्तमोक्षदायिका नगरींतू अयोध्येंतू आमकां एक विशेष संबंध। अयोध्येंतू राम विराजमान जावन आसा, न्हय जाल्यार अयोध्येंतू रामाले निवास आशिल्लें, न्हय जाल्यार ते अयोध्येंतू सपरिवार रामचंद्रान संतोषान आशिल्लें तसलें हें सगळें आमकां कळटा। रामायण आमगेले एक इतिहास, एक काव्य, तशेंच एक पूजनीय ग्रंथ। आज ते रामायणाचे मंत्राचे हवन सगळें करतात। अशें आशिल्लें एक रामाले एक मोग आमगेले समाजाक आस प्रीत सद्गुरू सुधींतीर स्वाम्याल कालांतू ते थंय आशिल्लें सगळीची एक गुम्मट, न्हय जाल्यार एक देवाले विरोध जावन आशिल्ली सगळं एक इमारत कट्टड ते ध्वंस जावचे एक कालारी आमगेले सुधींतीर स्वाम्यांनी गोशेपुरांत आसून घेवन थंय ते जावचे वेळाक मस्त जनाक बसकाराक घेवन तारक नाम श्रीराम जय राम जप केला। नित्य जाल्यार स्वाम्यान श्रीराम जय राम सांगचे की सांगोच की सगळं केला। एक त्या वेळाक शिलापुजा म्हूण सगळं रथयात्रा सगळं जावन घेवन व्हड राष्ट्रनायकान आसून घेवन ते इट्टिका म्हळ्यार एक हाजेरी पूजन केलें। मस्त देवळांत सगळं वंदोवन घेवन ताका आराधन केल्या। हें राम मंदिराक दवरता तसली इट्टिका म्हूण घेवन तशें आमगेले स्वाम्यान जलादीची मोगान ते इट्टिका पूजन करून घेवन हस्तांतर करून घेवन ते राम मंदिर जावका म्हणाले एक मनांतली इच्छा देवाले ताणें सांगल्या। सुधींतीर स्वाम्याने अयोध्येंत राबून घेवन तपस केला, म्हळ्यार पूजन इत्यादी करून घेवन तांगेले पादस्पर्शान जाल्यार पवित्र जावन घेवन ते अयोध्या नगरी कसले म्हळ्यार एक चिंतन तांगेले मना आसून घेवन तांणी एक रामाल अनुग्रह जावका आमगेले समाजांत आमगेले मठां संस्थानांत एक प्रधान दैवत रामचंद्र सर्व येथीवरी रामचंद्रा विशेष पूज करता, ताका मर्यादा पुरुषोत्तम म्हूण सांगचे। आमगेले संस्थाना विशेष जावन घेवन आमगेले पट्टा देव रामचंद्र आज आमी व्यास रघुपती नरसिंह म्हणटा ती ताची घटना दुसरी जलारीची रामचंद्रूची आमकां प्रधान जावन आसता। तशें आमगेले स्वाम्यान एक रायस की सगळें दिताना श्री रामचंद्रायन महा म्हूण सांगून ते रायस वयर बरयतात। असले एक रामचंद्रालो संबंद आमकां आमगेले हेकाडे दक्षिण कन्नड शापुर खंय शापुर सादारण एक देवळ जावचे पयर सगळें ते गांवांत एक राम मंदिर करून घेवन ते रामाले भजन सगळें करून घेवन त्या नंतर गांवांत मंदिर म्हणल्यार देवालय जाल्यार सगळो इतिहास आमकां मेळटा। अशी रामाले एक संबंद आशिल्ले तसले आमकां ते अयोध्येंत एक मंदिर जावका म्हूण हे सगळी इच्छा आसूचें सहज। अशी ते मंदिराचे शिलान्यास जाताना आमगेले सैमेंती स्वाम्यान थंय पंचाडींत त्या वेळार चातुर्मासा आशिल्ले कडेन ते विशेष दिपाराधन इत्यादी करून घेवन शीघ्रात शीघ्र ते जावका म्हणाले प्रार्थनाय सगळ्या कडेन केरयल्या, नामजप केला, देवाल सेवा केल्या। अशी जावन घेवन आयले हे राम मंदिराचे एक घटना गत संवत्सरांत स्वाम्यान अयोध्ये वचून घेवन थंय निधी कलश स्थापन केले तसले ते स्थळांत तांणी एक वेवस्था केलेली। ते सगळं दुगून एक पायप नाळ म्हणटात ताका ते येवन घेवन देवा प्रतिश्ठा करची पिठे लागता असले एक वेवस्था आमगेले प्रतिश्ठा विधान आसा। त्यावेळेला ते निधी कलश म्हूण प्रतिश्ठा केलेले ते पायपांत कुणीय जलारीची देवाक निधी म्हळ्यार भांगार की रुपकी नवरत्न हें कसलें घाली येता म्हूण तांणी घालता तसले वेवस्था अनुकूल दिला। हाय एक दिवस आमी ते नाळांत कसलें घालका म्हण जायना जाल्यार ते संदर्भार आमगेले स्वाम्यान थंय पावत तशें जावन घेवन थंय विशिश्ट हवन सगळें करून घेवन
ते गर्भनाळांत जावका जाल्यार ते रत्न भंगार इत्यादीक अर्पण केला. लागीं आशिल्ल्या भक्तजनांक ते अवकाश मेळ्ळो. मात्र न्हय सगळे समाजा दुखून घेवन देवा दिवचे म्हणत तसं ते रुपकी भंगार की सगळं सीदा देवा लगी रामलल्ला लगी होऊन घेवन स्वाम्यान दवरून घेवन सर्वांक बरें प्रार्थना केल्लो आसा. अयोध्येंत सादारण कसं दिवचे जाल्यार थंय ऑफिसांत की सगळं वोन दिवचें जाल्यार आमकां एक अवकाश म्हळ्यार आमगेलो मोगा देव तो ताका लागून दयेन स्वाम्यानच थंय वचचें अनुकूल जालें. वेवस्था आसा पुरो जत्त आसा पुरो जाल्यार स्वाम्या वचचें अनुकूल जावका. असल जाल्यार जे स्वाम्यान थंय 5-6 दीस राबून घेवन तें अर्पण करून घेवन ते रामलल्ला दर्शन घेवन कळीन प्रार्थना केली. आमगेले सुदीन दीस स्वाम्याली मनांत इच्छा ते साक्षात जावका म्हळ्यार तसलें तांत आसता वय न्हय. अशी ते रामचंद्रा लेगी जावन तरी त्या वेळाकच थंय येवचे जानेवारी म्हयन्यांत अमके दिसाक प्रतिश्ठा जाता म्हणून तांणी सगळ्यांनी स्वाम्यान येवका म्हणून सगळे सांगेल जाल्यार स्वाम्याले कार्यक्रम के सगळं आसता म्हणटाना अनुकूलात कित आमी करता ते म्हणून स्वाम्यान अनुग्रह केला. असले अयोध्येक एक आमकां समाजा दुखून कसं करूं म्हळ्यार वेळाक ते देवाक एक रौप्य द्वार खोरया म्हूण दिसून घेवन सगळं संकल्प केले जाल्यार तें देवान रौप्य द्वार आपणे नाका तांणी कसं की भांगरा द्वार करता म्हणत ताजे खातीर म्हूण न्हय तें देवान तशें स्विकार केलें. तसलें ते रामलल्लाक प्रतिश्ठ जालें. ते जावन तरी देवाक एक सेव जावका म्हणून थंय एक आमकां मठा आनीक पेजावर मठाक एक संबंध आशिल्ले ते पेजावर मठा दिस थंय आसा ती तांणी एक सूचना पेटयली अशें केल्यार करूं येता म्हणून. रामाली इच्छा पालकी रेडी आसा रुप्पे जावन घेवन स्वाम्यान ते मंगळूरा येवन घेवन वीर व्यंकटेश आले प्रतिश्ठा दिवस लेखन अशें स्वाम्यान थंय येवं तशें जालें. संस्थान आराध्य देवाक घेवन थंय येवन घेवन देवा दर्शन करून घेवन ते पल्लकीक आपूण घेवन ताका जावका जाल्यार गौरव दिवन घेवन सगळे समाजा दुखून देवा प्रभू रामचंद्रा तुका अर्पण करचें म्हणून सांगून मंगळूरांत देवा सन्निध्यानांत कोरून ती पल्लकी अयोध्येंत देवाक पावल्या. तांत उत्सव जाल्लो. असले उत्सव सगळें जावन घेवन जाताना मागीर थंय उत्सवा देवाक एक प्रभावळी रुपये कोण दिव्येत पीठ प्रभावळी म्हणून तांणी सूचन दिल्यार आमगेलें ऐतिहासीक मंदिर तें म्हणटाना प्रभू रामचंद्राक एक रुपयान जावकावे म्हूण सांगून घेवन दिसून घेवन स्वाम्याले इच्छेन करताना की आशिर्वादान की लेकरा पशी चंद जावन घेवन एक स्वर्ण पीठ प्रभावळी उत्सवा देवाक अर्पण करच्याकय जालें. अशें हें सगळें घोड न्हयलें लेखून म्हूण न्हय जाल्यार देवान करून घेतलें. अशी मंगळूरांत रुपये पल्लकी दिल्यार शाखा मठांत तें भांगरा प्रभावळी कृष्णारेंद्राक स्वाम्यान त्या रामाक अर्पण करचें अवकाश केलो. अशी एक भाग्य म्हणालें कशी देव दिता म्हळ्यार आमकां कळना तें. तसल देवाल एक दयेन जावन घेवन उपास तांणी तांचे कोण कार्यकारिणी आसा ती तांणी आमगेल्या समाजाचे वैदिकांनी येवन कसलें अनुश्ठान करच्याक एक सान अवकाश आसा म्हूण घेवन सांगून घेवन आमकां एक अवकाश निमगेलें. तशी थंय स्वाम्याल मन आयलें आमी एक रामायण पारायण करुया म्हूण घेवन परां 13 तारीख तें रामायण प्रारंभ जाता. तशेंच मुखार सोन घेवन थंय 21-22 तारीखेक थंय सुंदरकांड हवन जाता. ताजे टोची रामनाम हवन जाल्यार अनुकूलातकी चलता. थोडे हे संदर्भार आमी कसन करूं येता म्हळ्यार प्रतिश्ठे वेळा मस्त गांवां सकट देवाल पुजेक सकट केलें. थोडे आमगेले समाजाक थंय एक अनुश्ठान करचें आत्ताची परिस्थिती येता कितें वत्तल 4 जन आसा पुरो वच्चा तसलें एक सिस्टम आसता त्या देखून मस्त जाणां व्हरूंक सगळें जायना म्हणल खातीर एक 4-5 जाणां अवकाश वैदिकांक मागीर एक स्वल्प जाणां येता ती सगळें करून घेवन थंय वचून तें हवन जाता. त्या वेळाक आमगेले प्रती घर कडेन देवा दिव जोडून घेवन आमी प्रयत्न करून घेवन कितलें जाता की तितलें श्रीराम जय राम जय जय राम म्हणून येता देवा रामा स्तोत्र म्हणून येता जाल्यार तारक नामा बल चड आमी रामनाम म्हणल्यार आमगेलो हनुमंत आसता दोनी हात जोडून घेवन कृतमस्तक अंजली म्हणून घेवन तो आसता. तसलें रामचंद्राल भक्त जावन आशिल्ले ते हनुमंताल दयाय आमकां मेळटा. तें दुखून घेवन आमगेले सर्व येतिवर्यांनी मुक्त जाल्यार तांणी हनुमंत लोकांत अशें हनुमंत रुपान अशें हें सगळें आसून घेवन सुधीन ती स्वाम्यान करेल तसले कार्यक्रम ते सगळे रामनाम जप सगळें
थोड़ा ते एक रामाचे प्रीती रामाला प्रीती कथे रामायण पारायण की नाही ज्याला सुंदरकांड हवन की सगळं जाता त्यावेळा आम्ही कसन करू जाता म्हणाले हंग बैसून आमगेलं मन देवा माझा मन लागो तुझ्या चरणी म्हणून गेलो देवाला चरणात आमगेलं मन लक्षाक आमके एक अवकाशो सूचना स्वाम्यानं आमकां दिला म्हणताना प्रत्येक घरकडे ऐकलेल्यांनी हें पळयल्यांनी सगळ्यांनीशी प्रत्येक घरकडे हें रामनाम सांगता जाल्यार एक वेवस्था करूं येता त्यानंतर देवा लागीं ते 21-22 तारखे सगळें जावचें हवन म्हणल्या वेळाक हांगा तुमी घरकडे प्रार्थना करून घेवन देवा हें नाम जप आमी सगळ्यांनी केला तुगेलें स्तोत्र केला नमस्कार केला हें पुरो तूं प्रितीन स्विकार करता म्हण घेवन प्रार्थना करच्याक एक अवकाश एक संकल्प म्हणटा ताका संकल्पना मना लेखचें अशी तुमी हें आयकल दिवस करून हात दुखून जायत पांय दुखून जायत बट अशी तें तुमी एक क्रम दवरून घेवन सकाळीं न्हावन तांदळाचें न्ही खायन अशी जेवणा फुडें रामनामांनी म्हणल्यार लायक अशी श्रीराम जय राम म्हणल्यार तसलें तें तारक नाम प्रत्येकल्यान म्हणचे प्रयत्न करुया करता तशें आमगेले समाजांत की देशांत की असेल कसं की बाद आसा खरी दोश आसा ती हें सगळं चांग देवाला आराधन उपासन करतल्यांक बाधक जायना अशी देवाला प्रिती कारण जेव तशी देव आमकां अनुग्रह करो हें सर्व कार्य देव चंदान स्वीकार करो आमगेले काशी मठाधीश संयमित स्वामी विशेष अनुग्रह आमगेल्या समाजाचेर आसच्याक कारण जेवो म्हूण सांगून घेवन हांव हे मुखांतर रामनाम जप करच्याक समाजा लेगीत सूचना दिता आसा नमस्कार.
शक्ती सुंदर राम भक्ती सुंदर राम शक्ती सुंदर राम भक्ती सुंदर राम मेरे अंदर हृत कमल राम मंदिर राम मेरे अंदर हृत कमल राम मंदिर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर सुंदर अति सुंदर सुंदर अति सुंदर सीताराम सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम कार्य सुंदर राम सेवा सुंदर राम कार्य सुंदर राम सेवा सुंदर सुंदरांतर्गत श्री हरि रूप सुंदर सुंदरांतर्गत श्री हरि रूप सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर सुंदर अति सुंदर सुंदर अति सुंदर सीताराम सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम नाम सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर श्री राम जय राम जय जय राम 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 करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार घोर भवसागर पार करा घोर भवसागर पार करा करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार कोट काश्मीर हांगा गोडेक बरोबर कालो सहस्र कलश आसा त्या वेळाक हांगाची जन्म येवन घेवन हांगाची जीवन करून घेवन आमगेल मोठो म्हूण मोगान सेव केलें तसलें हांगाचें व्हड घरण नायक मम्माल तशी आतां हांगा आमगेलो राधाकृष्ण मामस तागेले जिवनांत तागेले परिचय कोणा ना म्हूण ना जाल्यार रिशी तागेले जिवनांत एक वृत्ती जाताची आतां तागेले शेरडू हें सगळें जावन घेवन तागेले संसार जिवना ಒಟ್ಟುची संस्थानाचे व्हड एक सेवा पुरा कडेन ताका करचें भाग्य मेळ्ळा तशी हांगा आतां सहस्र कलशा वेळा जाल्यार तांकां स्वाम्यान एक स्थान दिलां न्ही जाल्यार तांणी सगळो कार्य करता आसा ती त्यावेळी राधाकृष्ण तुमगेले एक अनुभव न्ही जाल्यार तुमकां कृष्णाक सेवा केली स्वाम्यान सेवा केली ताजे बद्दल सगळें सगळें बरें जालां त्यावेळी ह्या कार्यक्रमा बद्दल तुमकां एक अनिसिके म्हणटा ती आमकां एक देवान दिलें भाग्य शतमानोत्सवाचें म्हणटाना आमगेले मलगडें केलेलें तसलें तें सुकृतान आज आमकां हांगा सुकृतीन स्वामी विशेष अनुग्रहान हें मेळ्ळां म्हणलें खंडीतच तें देखून तुमगेलें एक दोनूय उत्तर सांगू बटवा आमकां जन्म येतरी हांगा विशेष कार्यक्रम जावचे आमकां लायफा एक फस्ट टायम मेळचे आमगेल्या मालगड्यान करून दवरलें हें देवस्थानाचें हें एक शतकालोत्सव शतमानोत्सव कार्यक्रमाक आमकां पळोवचें भाग्य एक मेळिल्लें आसा आनी सुकृतीन स्वामीन हांगा प्रतिश्ठ केलेलो देव यो आनी हांगा सुदीन स्वामीन आमकां वाक दिवन हांगा त्या रितीन आमकां बरें केलेलो जाग यो तांगेलें कसाय चलता की आमकां हांगा आमगेलें सादरश्ट आमकां सुमार पडिल्लें आसा
आमगे चेडवांनो आमकां आमगेले वेव्हारांनो प्रत्येकांत अभिवृद्धी जालेली हांगाची आमगेल्या कोटगांवांतू आमी जन्म आयिल्लें बारी संतोशाचो विशय केलो म्हळ्यार आमकां 2 देव आमकां एक वेंकटरमण आमगे इश्ट देव हांगा कृष्ण लागीं आसा आमकां आमगेल्या समाजांतू आमकां विष्णू संप्रदाय आसता आमी जाल्ले निमित्त विष्णुलेंच आमकां चड कृष्णानी कृष्ण आमकां केदारनाथ स्वामी सांगचें तुमी कोट कारमळकुळे स्वामीन एक आमकां सांगचें आसा केदारनाथचें तुमगे निमित्त हांगा केदारनाथ फुडें हांगा अध्यक्ष मुगेलो मांत आशिल्लो ताजे मागीर मुगेलो आन आशिल्लो ताजे मागीर अण्ण आशिल्लो हें म्हणकन की हांगा एक आमकां एक भाग्य मेळ्ळें पळय हांगा ते एक संबंध म्हळ्यार आमकां संबंध म्हळ्यार पटमा मुगेल्या आकाक दिलेली हांगाची पटमा म्हाकाची जाल्या निमित्त हांगा आमकां भारी संतोश जाता प्रत्येक विचारान तूं हांगा कसलें कृष्णाला सांगो एका भुवन समज वृंदावन वचून सांगो एका वेंकटरमण सांगो आमी काम जाता हांगा चातुर्मासा कार्यक्रम म्हळ्यार म्हाका एक स्वामीन एक सांगून एक अध्यक्षस्थान दिलेलें आसा आतां हें सहस्रकुंभाभिषेका कार्यक्रम आसता म्हाका एक अध्यक्षस्थान दिलेलें आसा ते कार्यक्रम चंद्रकांत आमगेलो उद्देश आसा आनी हांगा आमकां बरें जालें कशें म्हणून सांगल्यार हांगा कसलें आमी करूंच सक्सेस प्रत्येक हांगा कृष्णाला एक आदर्श म्हळ्यार आमकां कसलेंय उलोवचें कसलेंय सांगोवचें नडेर आमगेलें काम जाता देव चोलोवन दिता आमकां तें चेडू बाळांक प्रत्येकाक हांगा स्वामीन आशिर्वाद करून 12 वर्सां आमगेले धाकले पुताक 13 वर्सां आमगेले व्हड पुताक स्वामीन आशिर्वाद करून फोटोग्राफर केलेले स्वामीन केदारनाथ सांगचें आसा तूं फूड व्यापारी न्ही रे तुगेली मी 4 जाणां पळोवचे भाग्य मेळ्ळें रे तांकां येवचें जायना जाल्यार तिका हरिद्वार दो खंयचे कार्यक्रम व्हिडिओ फोटो काडगे न्हू 4 जाणांक आमी दाखोवचें भक्ती भाग्य मेळ्ळें हाजी न्ही 4 जाणांक पळोवचे भाग्य मेळ्ळें समाधान मेळ्ळें ताजे मागीर स्वाम्याला आशिर्वादानाचे वखदाचे सांज एक सूर केलें सेव करचें भाग्य मेळ्ळें ताजे मागीर गूण करचें स्वाम्यान तांगेलो आशिर्वाद दिले देवान आशिर्वाद बरें केलें म्हणता एक संतोषा विषय अध्यक्ष स्थान दिला मलगडून कोरलेलं ताका शतमान म्हणी येतं अशी भारी संतोष जालो मुखार सनी देव आरोग्य दिवन सर्व कार्यक्रमात आणि वाद्योच्या आरोग्य अनुग्रह करू म्हणून मी देवा लागे प्रार्थना करतो हे रे ಹರಿ ಓಂ ಕೋಟ ಕಾಶಿಮಠ ಅಂತೂ 1985 ಕೊನ್ಗೆ ಹಂಗ ಮಹಿಳಾ ಮಂಡಳಿ ಮಳಲ ಸುದೇಂದ್ರ ಸಾಮಾನ್ ಕೊಂದಿಲ್ಲ ಕೈದು ಕೊನ್ಗೇನು ಆಜತೆ ಹಂಗ आणि एकक देवाल सेवा गुरु सेवा तशी समाजात सेवा हे सगळं करताची आमगेले मोठं म्हणून घेऊन तनु मन धनान खर्च काम तर जोटूचे मोठा जलारी येऊन घेऊन त्यांनी निरंतर सेवा करतात अशी मातृवर्गाला एक पात्रत्व नैजला हानी कसल जबाबदार घेतल्या नैजला ते शतमानोत्सव म्हणताना त्या वेळाक तुमका कसल संतोष नैजला तुम कसल करू जाले अशी एक तुमगेले एक अनुभव ज्याच्याकडे 1-2 मिनिट समाजा सांगू सांग हरिओम आमका हे शतमानोत्सव मुरलीधर कृष्णाले मेळ्ळेले भाग्य म्हणून संगीत इदु भाग्यवय्या पद्मनाभन पाद भजने सुखवय्या हे भाग्य आमका मेळ्ळेले सांगचे जायना वर्डूसचे जायना तितली खुशी आमका देवाला सेव करचे हे भाग्य मेळ्ळा म्हणून मस्त हे देवाले एक कृपा मेळ्ळा म्हणून लेखता तशीची आमगेल समाजाक कृष्णान कितले आमकां एक
आम्ही महिला वृंद एक भजन एक प्रोत्साह दिलेला आमगेले देवान म्हण येते कसले म्हळ्यार हांव हांगा ह्या गांवां येताना कसले म्हाका भजन म्हणून गोत नाशिल्लें जाल्यार काशी मठ संस्थानांत म्हाका इतले लायक भजन म्हणचे जेव्हा सेव करचे जेव्हा भागी मेळ्ळा हांगा तुमगेल्या महिला मंडळ असून घेवन तुम्ही हांगा कसले संग कार्यक्रम करता ती तुमकां हांगा सर्वे लक्ष्मी पूजा करूं सांगिल्लें सुदीन स्वामी श्रावणा सर्वे शुक्रवारा त्यानंतर एका कार्यक्रमा वेळार ते केलेलें आतां तुमी कसं चलता ती म्हणून एक सांगा आमकां सुदीन स्वामीन हांगा एक लक्ष्मी पूजा करता म्हळ्यार वर्षावधी आमी हांगा अरिशिना कुंकुमा म्हणून करता आसाची तशीच यात महिने आमी प्रथम मासाचे शुक्रवारू एक लक्ष्मी पूजा म्हणून करता आसाची त्या एक 15-20 वर्सां तुकून चलता आस आमी पुरा कडेन वचून भजने सेवा करता आसाची तशीची आमी समाज सेवे स्तोत्र पठण प्रति हांगा सांजी येवन भजन म्हणचे जो नमनाचे सांगचे स्वाम्याल सेवा आनी हांगा एक चेडवांक आमी महिला वृंद सेरून स्तोत्र शिकोवचे भजन शिकोवचे शेनवार आयतार हांगा प्रति सांजे 5 गंटेक चलत आशिल्ले चेडवां एक 30 चेडवांक लायकोन एक स्तोत्र शिकच्या जेव्हा भजन म्हणच्या केता भगवद्गीता अध्याय वाजिता ती विष्णू सहस्रनाम अशी शारदा महोत्सवा वेळाक शारदेक मस्त गर्दीला कोंटी भरचे सगळे कार्यक्रम करता ती नावे तशी कार्तिका दीपोत्सव वेळाक सक्रिय जावन भाग घेता ती देवाल उत्सवान भाग घेता ती आनी हांगा कसलेय काम आसलें रिजे हें आमगेले देवाल सेवा म्हण सांगून येवन घेवन तुमी मातृवर्ग हांगा करता आसा ती आवसून कोरका जालें काम चिरडवांक चांग विद्या संस्कार सगळे दिवचे कार्यक्रम न्ही कोरका जालें कोर्टांत फूड दुगून घेवन चिरडवान सौत्र सांगचे भजन सांगचे आशिल्लें आत्ता इथे जाऊ का म्हणाले एक प्रेरणा तुमकां देवान दिवन घे ते नित्य आनी चेन्नायली चलत जावं म्हणून आमी देवा लागीं प्रार्थना करतात कोट काशी मठांत शतमानोत्सवाचे पर्वकाल म्हणटा ती हांगा आनु आज्यो दुखून म्हणला म्हणके सेव कोन चेरडू आजी अध्यक्ष हे जावन सकड सेव करता आसा ती तशी हे चेरडू सकड हांगाच व्हड जावन घेवन घेवन सांत गोवन आमगेलो तो कृष्ण म्हूण घेवन मोग केलेले हे गांवांत आजी हांगा नरसिंह प्रभू बाकीचे युवक वृंद आसात तांणी तांगेले संतोष न्ही जाल्यार तांगेले एक अनुभव तुमगेले सांगता आसत नरसिंह प्रभू नमस्कार सकमाक ಇದು ಭಾಗ್ಯವಯ म्हणून केलं म्हळ्यार शतमानोत्सव एक व्हड पर्व कालावधी आमी ताजे एक सेव करचे देवाल सेव करचे भाग्य आमकां देवान दिला म्हणून सांगता केलं म्हळ्यार आमगेले आज्या आनु सकड हांगाची सुतलू वाठारांत आसून भटमामा मोठ सेरून घेवन हें देवस्थान फुडें चलोवंक येनायली तशीची आतां काशी मठाक भटमामान सुब्राय भटमामान एक दान करून दिले नंतर काशी मठ जालें काशी मठाक एक व्यवस्थापक समिती करून घेवन स्वाम्यान आमगेले मालगडे सकड हाजे चाल चमकणी आनी कशी चल कामणचे बग्गे मार्गदर्शन दिवन सुधींद्र स्वाम्यान आमगेले GSB सेवा संघ तशीची चेरडू सकड वटमेळ युवक समाज बायल मनशाले महिला संघ तशी भजना मंडळी सकड एक एक गंतून घेवन विभाग कोण दिले गीता केंद्र तशीची आतां सकड आमी वट जावन देवाले सेव करचेक आमकां एक ते भाग्य मेळ्ळा केलं म्हळ्यार शतमानोत्सव प्रारंभ
जेतना आम्ही कमिटीत आसा ती आनी अशी आमगेल कमिटी आता 2 ವರ್ಷ तुले ಶತಮಾನೋತ್ಸವ ತಯಾರಿ ಬಗ್ಗೆ सगळे गांव वचून सोमेल आज्ञे प्रकार सगळ्याक कॉन्टॅक्ट जावन तांगेले अनुमती घेवन एक आमंत्रण पत्रिके सिद्ध करून आम्ही भायर सरली. तशीच हे कार्यक्रमाक सगळे ऑल ओव्हर इंडियाचे काशी मठाचे भक्तादिगळ आणि अभिमानी सगळे ಒಟ್ಟು जावन एक कमिटी करून सोम्यान आमकां दिला. हे एक दिवस म्हणजे आमगेले जन्मांतू एक श्रेष्ठ दिवस म्हणून सांगेत कल म्हळ्यार हे शतमानोत्सव पळत तसल भाग्य आमगेले सगळे कमिटीक दिला. तशीच आता आमगेले कमिटी यूथ जावन आसा आमगेले कार्यदर्शी गौरव शेणे आसा, उपाध्यक्ष श्रीनिवास शानबाग, तशी ट्रेझरर गौतम शेणे आणि आमगेली इकरी जनरल कमिटी त्यानशी GSP सेवा संघ, युवक समाज, महिला संघ ಒಟ್ಟು मेळून येवन हे कार्यक्रम एक विजृंभणे येवका म्हणून येवन आम्ही सुमार 2 वर्ष तुले हे कार्यक्रमाक तयार जाता सती ते योग आज आमकां पळोवत तसल योग आमकां आयला म्हणून सांगता. तशीच आमगेले सेक्रेटरी गौरव शेणे आसा ती त्यांनी सुद्धा त्या ಬಗ್ಗೆ 2 उतर उलोवप खंय गेलो असं वाटना कोट कशें मठांतू एक साम्यान आमगेले सुदीन साम्यान केदारने सांगचे समाजांतू कशी देहांतू रगत गी तशींची समाजांतू रगत म्हळ्यार बल आसूचे युवकांनी मिती म्हूण तशी युवकांनी चांग देव धर्म आचार विचार दोन घेवन बरें जावन सुका म्हणल खातीर हे कोट गांवांत साम्यान एक युवक वृंद म्हणून जाल्यार युवक समाज म्हणून करून दिला. एकाकडे एक जबाबदार दिल्या तवळी हांगा चलचे शतमानोत्सवांतू हांगा आनी सगळ आमगेले तर आसा ती त्यांनी मस्त जबाबदार घेऊन रात दिवस हांगा हाजे बद्दल काम करून घेवन कशें केल्यार चेंज जाता म्हणून आयोजन करून घेवन त्यांनी हे कार्यक्रम पळयता आसा ती आज तांगेले प्राय सानशा बरो जाल्यार शतमानोत्सव पळोवत भाग्य दिला त्या विशयी तांगेले एक संतोश न्हय जाल्यार तांणी कसन केलें तांकां कशें सहकार मेळ्ळो असं सगळे विशया तशी देवाल सेवा करतना आमकां एक अनुभव येता. हे जलारीची ते तांगेले सदस्य आसा ती तांणी तांगेले अभिप्राय सांगूक कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेशनाशाय गोविंदाय नमः. आमगेले सकड वॉलंटियर्स आमी आतां ಒಟ್ಟು जावन सकड कार्यक्रम करता आसा ती हाजेचे तयारी मिटिंग्स एक 6 म्हयने देखून प्रारंभ जाला विंगड रिती कशें करूं येता म्हणून ताका आमी विंगड मस्त परगांव तुलले आमगेले मठाचे विंगड शाखेचे ताजेचे अनुभव आमी घेतिल्लो आसा. तशी आमी एक कशें केल्यार चांग म्हूण एक मालगड्यार ಒಟ್ಟು बैसून घेवन चर्चे करून घेवन एक 2 महिन्या फुडें तांतू आमगेले कमिटी 15 सब कमिटी केलेलो आसा. विंगड विचारू विंगड काम सकड जनाक वांटून दिलेलो आसा. ते आमी सकड चंदायरी करचेक एक संकल्प करून घेवन प्रयत्न करता आसा ती
मागीर म्हाक्षी फाटी भागला देवस आनी कोण अरविंद भट मग हांगाचे कसं की वेबसायट कसं की म्हणटा ना तांचो कंप्युटरान सगळें करचें सगळं एक जबाबदार घेवन ना बाकीचे कसं नाही शकत तांणी केल्यार तांकां कळटा थंय देखून हे बद्दल तांणी मस्त मन घाला श्रम घाला तांगेलो एक अनुभव की हेज्या धन्यता म्हणटात इत्या म्हळ्यार तांगेलेची पिज्जान हें मस्त श्रम करून घेवन समाजाक दिल्लो तशें तांगेले एक अनुभूती हेजेल्यार अनुभव तांणी सांगीत श्रीमद्भिः सुकृतीन्द्रैः संस्थापित दिव्यमूर्ते शुभे कोटापुरे नित्यं भ्राजमानाय मंगलम प्रथम जावन आमगेले हांगा आराधन करून तसले मुरलीधर कृष्णाक तशीची संस्थानाचे आराध्य व्यास रघुपती नरसिंहदेवाक तशीची आमगेल गांवाक उजवाड दिलेले तसले परम पूज्य सुकृतींद्र तीर्थ स्वामीले चरणाक सुधीन तीर्थ स्वामी चरणाक तशें आज हांगा तांगेले एक मार्गदर्शनार आमगेले सगळेच एक शतमानोत्सव कार्यक्रम भरती एक विजृंभणेर चलचे सैमेंद्र तीर्थ स्वामी चरणाक हांगाचे कोण एक प्रणाम करताची एक दोन उतर उलोवचे शिकवता हे एक कुंभाभिषेकाचे कार्यक्रम आमकां एक 2 वर्स पूर्त करूची ताजे बद्दल आमी तयारी भरती सकट केलेली आसा तशीच ताजे नंतर पयर एक बेळतंगडीन तूं वसंत मासा समयारचे जाल्लेची सैमेंद्र स्वामीला एक मार्गदर्शनारी हे कुंभाभिषेकाक कशी आमी तयार करता थंय खंय तुकून तीर्थ संग्रह करता म्हणून स्वामीले एक मार्गदर्शन घेवन कशी स्वामीन आमकां एक रूपरेखान दिला की तशीच आमी सर्व एक युवक वृंद जे आहेत आमगेले सर्व कमिटीचे मालगाड्यांक सगळ्यांक घेवन आमी एक कार्यक्रम चंद्री तिर्गांतून घेतिल्लो आसा विशेष जावन आमी आमगेले इष्टदेव म्हणटा ती वेंकटरमण आमगेले तिरुपती वेंकटरमणा सन्निधी तुकून आमची एक तीर्थसंग्रहाचे पुष्करणी तुकून तीर्थसंग्रह प्रारंभ केलेले स्वामिनाची मागीर पूजा करून आमकां नर्मदा तशीच हरिद्वारांतू गंगे जाल्यार स्वामिनीची आमकां पूजा करून दिलेले तशीच आमी बद्रीनाथ तुकून पुरा संगमांतू तीर्थसंग्रह तशी मथुरा जायत तशीच कुरुक्षेत्र जायत मागीर नारायण सरोवर द्वारका अशी पुरी सकल रामेश्वरम कन्याकुमारी पुरा कडेन तुकून आमी तीर्थसंग्रहा बद्दल चमकल्ले आसात तीर्थनयशी सगळे कलशा बरो गंगोदक न्हय तशीच तीर्थनयशी सकड कलशाक स्वामीना गंगोदकान आमी देवाक अभिषेक करता म्हणून सांगिल्ले बद्दल ताका जलारीचे आमी वापस हरिद्वारा वचून तितले गंगा पूजन करून हाडलेलें आसा अशी एक तीर्थसंग्रहाचे एक हंत जलारीचे आमकां भरती एक लायक एक अनुभव मेळ्ळेलो आसा आनी आमकां आमी भाग्य म्हणून सांगता पुरा एक व्हड क्षेत्रांत वचून तीर्थसंग्रह करून थंय देवाल दर्शन घेवचें एक भाग्य आमकां स्वाम्याला अनुग्रहान मेळ्ळेलें आसा अशें म्हणटाना आनी ताजे मुखावेल कार्यक्रम जावन आतां सहस्र कुंभाभिषेक लागीं तंजलारीची आमी कशी करता म्हणून एक आतां कसं म्हळ्यार एक डिजिटल जावन आशिल्लें एक प्रपंच पुरा जन ताका सम जावन एक वॉट्सॅप की जायत विंगड म्हणून माध्यमाचेर कशी आमी तयार करूयात म्हणून आमी चंद्री तीर एक आयोजन करून घेवन पुरा चरकेक हें एक डिपार्टमेंट वायज पुरा वांटून दिवन काम भरती चंद्री तीर जावं तशें आमी प्रयत्न केलेले आसा देवालय दयेन आज एक सकाळ तुकून कार्यक्रम प्रारंभ जावन राती पर्यंत पुरा सभा कार्यक्रम पुरा जावन परा जालेरीचे 14 तारखेपर्यंत 14 तारखे आमगे देवालय प्रतिष्ठा वर्धंती माघ शुद्ध पंचमीक त्या दिवस पर्यंत जालेरीची पुरा कार्यक्रम एक छंदाय रितीर जाता म्हणचे एक दृढ विश्वास आमकां सगळ्यांक आसा मुरलीधर कृष्ण चरणारविंद गोविंदा वेदव्यासा बादरायणा गोविंदा सद्गुरु श्रीमद सुकृतेंद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की सद्गुरु श्रीमद सुरेंद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की सद्गुरु श्रीमद सेमेंद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की काशी मठ संस्थान की काशी मठाधीश की गोविंदा जय
आजी हांगा आमगेले कोर्ट काशी मठाचे प्रतिश्ठ जावन घेवन 100 वर्स जाता. तशें आमगेले समाजांतू एक देवालय स्वाम्यालय सेवकान घेवन स्वाम्याले प्रिती पात्र दिलेले आमगेले कोटेश्वर गोविंदराय कामत मामाले सुपुत्र दिनेश कामत माम मस्त समाजान देंवता सर्व कार्यक्रमांत तांकां देवान सेवकाची भागी दिला. तशी हे शाखा मठांत चलचे शतमानोत्सव कार्यक्रमांत तांकां स्वाम्यान तसा सांगला नाही जाल्यार तांणी कशी तांगेल्या मनांत दिसता हे मठांत तांणी कितली प्रीत दवरल्या ताजेन देवान दिला म्हणल्यार खंडीत तशें तांगेले दोनूय अनुभवाचें उत्तर तांणी सांगूं का म्हूण घेवन कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः. प्रथम जावन मुरलीधर कृष्णाक तशींच हांगा विराजमान आंजनेयक तशींच आमगेले परमगुरू सुकृतीन स्वामीक आनी आमकां उद्धार केलो तसले सुदंतीत स्वाम्याले चरणां वंदन करून तशींच आतां सदां आमकां अनुग्रह करून आशीर्वाद करतसले काशी मठाधीश श्रीमद संयमिती स्वाम्याले चरणां वंदन करून आजी हांगा एक 2 उतर उलोवचें बिलस. मुरलीधर कृष्णाक प्रतिश्ठ जावन 100 वर्स हांगा काशी मठ कोटाचे एक परंपरा म्हळ्यार सुकृतीन स्वाम्याले संपूर्ण अनुग्रहशील पॅन्ट 2 पॅन्ट म्हाका गोतशिल्ली बरी एक कोट एक कोटेश्वर तसले एक ह्या पॅन्टांतू तांणी प्रतिश्ठ जालेले 100 वर्साक 1 वर्साचे कार्यक्रम सतत कार्यक्रम घालून घेवन एक विजृंभणेन आजी देवाक कुंभाभिषेक तशींच स्वर्णपीठ समर्पण कार्यक्रम आसा. हे कार्यक्रमाक संपूर्ण एक मार्गदर्शन दिलेलें आमगेले स्वामी संयमितीत स्वाम्यान. तसले हे कार्यक्रम आजी हांगा चलचे आसा ते कसले कार्यक्रम आसा तांत एक 6 रितीर एक म्हाका भाग घेवचे स्वाम्यान अनुग्रह केल्लो आसा ते म्हगेले पूर्वजन्माचे पुण्य फल म्हूण लागता हांव. तशींच आजी गांवचे परगांवचे प्रत्येक लेताची सर्वांक एक स्वागत सांगता आनी हे आज कसो कार्यक्रम जाता हाजे पुण्य फल कोर्टाचे जेन्ना मात्र न्ही सगळे आमगेले GSB समाजा मेळका गुरुवारेन अनुग्रह सदां आमगेले पेंटा वेरस्का आमगे समाजा वेरस्का म्हणून ह्या वेळार निमून घेता हांव विनंती करता. हरि ओम. हरि ओम. जय हनुमान गुरु जय पवमान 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 अंजनी गर्भधि हुट्टिहनु लक्ष रामनली इट्टिहनु अंजनी गर्भधि हुट्टिहनु लक्ष रामनली इट्टिहनु कालिगे ಗೆಜ್ಜೆಯ ಕಟ್ಟಿಹನು ಕಾಲಿಗೆ ಗೆಜ್ಜೆಯ ಕಟ್ಟಿಹನು ರಾಮ ರಾಮ ಎಂದು ಪಠಿಸಿಹನು ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಗುರು ಜೈ ಪವಮಾನ್ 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 ಸಾಗರ ಲಂಘಿಸಿ ಬಿಟ್ಟಿಹನು ಸೀತೆಗೆ ಉಂಗುರ ಕೊಟ್ಟಿಹನು ಸಾಗರ ಲಂಘಿಸಿ ಬಿಟ್ಟಿಹನು ಸೀತೆಗೆ ಉಂಗುರ ಕೊಟ್ಟಿಹನು ಲಂಕಾಪಟ್ಟಣ ಸುಟ್ಟಿಹನು ಲಂಕಾಪಟ್ಟಣ ಸುಟ್ಟಿಹನು ರಾಕ್ಷಸ ಎದೆಯನು ಮೆಟ್ಟಿಹನು ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಗುರು ಜೈ ಪವಮಾನ್ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಗುರು ಜೈ ಪವಮಾನ್ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಗುರು ಜೈ ಪವಮಾನ್ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಗುರು ಜೈ ಪವಮಾನ್
ಬೆಟ್ಟವನು ತಂದಿಟ್ಟಿಹನು ರಾವಣ ದರ್ಪವ ಅಟ್ಟಿಹನು ಬೆಟ್ಟವನು ತಂದಿಟ್ಟಿಹನು ರಾವಣ ದರ್ಪವ ಅಟ್ಟಿಹನು ಹೃದಯದಿ ರಾಮನ ಇಟ್ಟಿಹನು ಹೃದಯದಿ ರಾಮನ ಇಟ್ಟಿಹನು ಶ್ರೀಹರಿ ಚರಣವ ಮುಟ್ಟಿಹನು ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಗುರು ಜೈ ಪವಮಾನ್ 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 ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಗುರು ಜೈ ಪವಮಾನ್. ಕರೆದರೆ ಬರನು ಅವನು ಜಾಣ ಅವನು ಸಿರೆ ರಾಮನಾಮ ಧ್ಯಾನ ಮಾಡಿರೋ ತಾರಕ ಮಂತ್ರದ ಗಾಯನ ಬಂದೇ ಬರುವನು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ बोलो पवन पुत्र हनुमान की श्री राम जय जय राम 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 श्री राम जय जय राम. ತಂದೆ ಬಾರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಎಲ್ಲಿ ನೋಡಿದರು ಅಲ್ಲಿ ನಿನ್ನ ಕೀರುತಿ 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 ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ನಿನ್ನ ಕೂಡಿರುವ ಶ್ರೀಪತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್. ಅಂದು ರಘುನಂದನಗೆ ವಂದಿಸುತ್ತ ಇಂದಿರೆಯ ಕಂಡು ಕುಣಿದಾಡಿದ್ಯಲೋ ಮಾರುತಿ ಅಂದು ರಘುನಂದನಗೆ ವಂದಿಸುತ್ತ ಇಂದಿರೆಯ ಕಂಡು ಕುಣಿದಾಡಿದ್ಯಲೋ ಮಾರುತಿ ಅಂದು ರಘುನಂದನಗೆ ವಂದಿಸುತ್ತ ಇಂದಿರೆಯ ಕಂಡು ಕುಣಿದಾಡಿದ್ಯಲೋ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಎಲ್ಲಿರುವೆ
Shri Ram Jai Ram Jai Jai Ram Shri Ram Jai Ram Jai Jai Ram ರಾಮನ ಅರ್ಧಾಂಗಿಗೆ ಉಂಗುರವನಿತ್ತು ವನಭಂಗಗೈದೆಯಲೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ರಾಮನ ಅರ್ಧಾಂಗಿಗೆ ಉಂಗುರವನಿತ್ತು ವನಭಂಗಗೈದೆಯಲೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ರಾಮನ ಅರ್ಧಾಂಗಿಗೆ ಉಂಗುರವನಿತ್ತು ವನಭಂಗಗೈದೆಯಲೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಶ್ರೀ ರಾಮ್ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್ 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 ರಕ್ಕಸರ ಸೊಕ್ಕ ಮುರಿದು ದಿಕ್ಕು ದಿಕ್ಕು ಲಂಕೆಗೆ ಉರಿ ಇಕ್ಕಿ ಓಡ್ಯಾಡಿದ್ಯಲೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ರಕ್ಕಸರ ಸೊಕ್ಕ ಮುರಿದು ದಿಕ್ಕು ದಿಕ್ಕು ಲಂಕೆಗೆ ಉರಿ ಇಕ್ಕಿ ಓಡ್ಯಾಡಿದ್ಯಲೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ರಕ್ಕಸರ ಸೊಕ್ಕ ಮುರಿದು ದಿಕ್ಕು ದಿಕ್ಕು ಲಂಕೆಗೆ ಉರಿ ಇಕ್ಕಿ ಓಡ್ಯಾಡಿದ್ಯಲೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಶ್ರೀ ರಾಮ್ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್ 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 ಶೇಷಗಿರಿ ವಾಸನ ದಾಸನೇ ನಿನ್ನಯ ದಾಸರ ಮೇಲೆ ಕೃಪೆ ತೋರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಶೇಷಗಿರಿ ವಾಸನ ದಾಸನೇ ನಿನ್ನಯ ದಾಸರ ಮೇಲೆ ಕೃಪೆ ತೋರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಶೇಷಗಿರಿ ವಾಸನ ದಾಸನೇ ನಿನ್ನಯ ದಾಸರ ಮೇಲೆ ಕೃಪೆ ತೋರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಎಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲಿ ನೋಡಿದರು ಅಲ್ಲಿ ನಿನ್ನ ಕೀರುತಿ ಎಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲಿ ನೋಡಿದರು ಅಲ್ಲಿ ನಿನ್ನ ಕೀರುತಿ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ನಿನ್ನ ಕೂಡಿರುವ ಶ್ರೀಪತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಹೇ ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಶ್ರೀ ರಾಮ್ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್ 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 ರಾಮ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ರಾಮ ಇರುವ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ರಾಮ ಇರುವ ಎದೆಯ
ತೆರೆದು ಜಗಕ್ಕೆ ಸಾರಿದ ಹನುಮ ಎದೆಯ ತೆರೆದು ಜಗಕ್ಕೆ ಸಾರಿದ ಹನುಮ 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 ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಿನ್ನ ಎದೆಯೊಳಗೆ ರಾಮ ಇರುವ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ರಾಮ ಇರುವ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ರಾಮ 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 ಇರುವ ಭಕುತಿಯಿಂದಲೇ ಸಂಜೀವಿನಿ ಶಿಖರವನೆತ್ತಿ ಭೂಪತಿಯ ಚಿಂತೆಯನು ಸುಲಭದಿ ಪರಿಹರಿಸಿ ಭಕುತಿಯಿಂದಲೇ ಸಂಜೀವಿನಿ ಶಿಖರವನೆತ್ತಿ ಭೂಪತಿಯ ಚಿಂತೆಯನು ಸುಲಭದಿ ಪರಿಹರಿಸಿ ದ್ವಾಪರ ಯುಗದಲ್ಲೂ ಧರ್ಮದ ಪರವಹಿಸಿ ದ್ವಾಪರ ಯುಗದಲ್ಲೂ ಧರ್ಮದ ಪರವಹಿಸಿ ಲೋಕ ಕಲ್ಯಾಣಕ್ಕಾಗಿ ಅವತರಿಸಿದ ಕೀರುತಿ ಲೋಕ ಕಲ್ಯಾಣಕ್ಕಾಗಿ ಅವತರಿಸಿದ ಕೀರುತಿ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ರಾಮ ಇರುವ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ರಾಮ ಇರುವ ಎದೆಯ ತೆರೆದು ಜಗಕ್ಕೆ ಸಾರಿದ ಹನುಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ರಾಮ ಇರುವ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ರಾಮ ಇರುವ ಅಂಜನಿಸುತ ಆಂಜನೇಯ ಅಸಮಾನ ಬಲ ಭೀಮಾ ರಘುನಂದನ ಪ್ರಿಯದಾಸ ಚಿರಂಜೀವಿ ಹೇ ಹನುಮ ಚಿರಂಜೀವಿ ಹೇ ಮಹಿಮಾ ಅಂಜನಿಸುತ ಆಂಜನೇಯ ಅಸಮಾನ ಬಲ ಭೀಮಾ ರಘುನಂದನ ಪ್ರಿಯದಾಸ ಚಿರಂಜೀವಿಗೆ ಮಹಿಮಾ ರೋಮ ರೋಮಗಳಲ್ಲೂ ರಾಮನಾಮ ರಾಮನಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ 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 ರೋಮ ರೋಮಗಳಲು ರಾಮನಾಮ ರೋಮ ರೋಮಗಳಲು ರಾಮನಾಮ ಭವಭಯ ಹನುಮಾನಗಳಿಗೆ ನೀನೇ ಪರಿಹಾರ ಭವಭಯ ಹನುಮಾನಗಳಿಗೆ ನೀನೇ ಪರಿಹಾರ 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 ರಾಮ
ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ರಾಮ ಇರುವ, ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ರಾಮ ಇರುವ, ಎದೆಯ ತೆರೆದು ಜಗಕ್ಕೆ ಸಾರಿದ ಹನುಮ, ಎದೆಯ ತೆರೆದು ಜಗಕ್ಕೆ ಸಾರಿದ ಹನುಮ. ಹನುಮ ಹನುಮ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಿನ್ನ ಎದೆಯೊಳಗೆ ರಾಮ ಇರುವ, ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ರಾಮ ಇರುವ, ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ರಾಮ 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 ಇರುವ. ದೇವ ನೀನೊಲಿದು ಬಾ, ದೇವ ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ, ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ, ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ, ದೇವ ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ, ದೇವ ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ, ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ, ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ, ದೇವ ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ, ದೇವ ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ. ವರವ ನೀಡೋ ಸಿರಿಯ ರಸನೆ ಶರಣಾಗತನಾಗಿಹೆನು ದೊರೆಯೇ, ವರವ ನೀಡೋ ಸಿರಿಯ ರಸನೆ ಶರಣಾಗತನಾಗಿಹೆನು ದೊರೆಯೇ, ಕರವ ಮುಗಿದು ಶಿರಬಾಗಿಹೆನು, ಕರವ ಮುಗಿದು ಕರವ ಮುಗಿದು ಶಿರಬಾಗಿಹೆನು, ತ್ವರಿತದಿ ಬಂದು ಕರುಣಿಸಬಾರದೆ, ದೇವ ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ, ದೇವ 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 ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ, ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ, ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ, ದೇವ ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ, ದೇವ ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ. सरसि जनाभ करीवरदने, सरसि जनाभ सरसि जनाभ, सरसि जनाभ करीवरदने, सरसि जनाभ करी
ಪರಿಪರಿಯಲಿ ನಿನ್ನ ನಾ ಸ್ಮರಿಸುವೆ ಸರಸಿ ಜನಾಭ ಕರಿವರದನೆ ಪರಿಪರಿಯಲಿ ನಿನ್ನ ನಾ ಸ್ಮರಿಸುವೆ ಕ್ಷೀರಸಾಗರ ವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಕ್ಷೀರಸಾಗರ ಕ್ಷೀರಸಾಗರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ತೋರಿಸು ವೈಕುಂಠದ ದಾರಿಯ ತೋರಿಸು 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 ವೈಕುಂಠದ ದಾರಿಯ ತೋರಿಸು ವೈಕುಂಠದ ದಾರಿಯ ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ನೀವಲಿದು ಬಾ ದೇವಾ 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 ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ನೀವಲಿದು ಬಾ ನೀವಲಿದು ಬಾ ನಾರಾಯಣನಿರಲು ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯನಾರಾಯಣನಿರಲು ನಾರಾಯಣ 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 ನಿರಲು ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯನಾರಾಯಣನಿರಲು ಯಾವ ಭಯವೂ ನಮಗಿಲ್ಲ ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯ ಭವ
ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯ ನಾರಾಯಣನಿರಲು ಯಾವ ಭಯವೂ ನಮಗಿಲ್ಲ. ಕಾವ ಕರುಣಾಳು ಸಮರ್ಥನಾಗಿರಲು, ಕಾವ ಕರುಣಾಳು ಸಮರ್ಥನಾಗಿರಲು ಅವನೇ ರಕ್ಷಿಸುವನು ನಮಗೆಲ್ಲ, ಅವನೇ ರಕ್ಷಿಸುವನು ನಮಗೆಲ್ಲ. ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯ ನಾರಾಯಣನಿರಲು ಯಾವ ಭಯವೂ ನಮಗಿಲ್ಲ. ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯ ನಾರಾಯಣನಿರಲು ಯಾವ ಭಯವೂ ನಮಗಿಲ್ಲ. ಧನಬಲಕ್ಕೆ ಸಿರಿ ರಮಣನ ಕಾರಣ, ಜನಬಲಕ್ಕೆ ಸನಕಾದಿ ವಂದ್ಯನ ಸ್ಮರಣ. ಧನಬಲಕ್ಕೆ ಸಿರಿ ರಮಣನ ಕಾರಣ, ಧನಬಲಕ್ಕೆ ಸಿರಿ ರಮಣನ ಕಾರಣ. ಜನಬಲಕ್ಕೆ ಸನಕಾದಿ ವಂದ್ಯನ ಸ್ಮರಣ. ಕನಕ ಪ್ರಾಪ್ತಿಗೆ ವೆಂಕಟರಮಣನ ಕರುಣ, ಕನಕ ಪ್ರಾಪ್ತಿಗೆ ವೆಂಕಟರಮಣನ ಕರುಣ. ಮನಃಶಾಂತಿಗೆ ಶ್ರೀರಾಮನ ಶರಣ, ಮನಃಶಾಂತಿಗೆ ಶ್ರೀರಾಮ ರಾಮನ ಶರಣ, ರಾಮನ ಶರಣ. ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯ, ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯ ನಾರಾಯಣನಿರಲು ಯಾವ ಭಯವೂ ನಮಗಿಲ್ಲ. ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯ ನಾರಾಯಣನಿರಲು ಯಾವ ಭಯವೂ संसार सुख के संसार सुख के कंसारिय ध्यान. वंश वृद्धिगे गोपाल कृष्ण पूजना. संसार सुख के संसार सुख के संसार सुख के कंसारिय ध्यान. वंश वृद्धिगे गोपाल कृष्ण पूजना. ध्वंस व्याधियु धन्वंतरिय कारण. ध्वंस व्याधियु ಸಂಶಯ
ಇಲ್ಲದೆ ನೆನೆ ಶ್ರೀಹರಿ ಚರಣ ಶ್ರೀಹರಿ ಚರಣ ಶ್ರೀಹರಿ ಚರಣ ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯ ನಾರಾಯಣನಿರಲು ಯಾವ ಭಯವೂ ನಮಗಿಲ್ಲ ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯ ನಾರಾಯಣನಿರಲು ಯಾವ ಭಯವೂ ನಮಗಿಲ್ಲ ಕಾವ ಕರುಣಾಳು ಸಮರ್ಥನಾಗಿರಲು ಕಾವ ಕರುಣಾಳು ಸಮರ್ಥನಾಗಿರಲು ಅವನೇ ರಕ್ಷಿಸುವನು ನಮಗೆಲ್ಲ ಅವನೇ ರಕ್ಷಿಸುವನು ನಮಗೆಲ್ಲ ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯ ನಾರಾಯಣನಿರಲು ಯಾವ ಭಯವೂ ನಮಗಿಲ್ಲ ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯ ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯ ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯ ನಾರಾಯಣ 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 ನಿರಲು ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯ ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯ ಭವರೋಗ ವೈದ್ಯ ನಾರಾಯಣ ನಿರಲು ಯಾವ ಭಯವೂ ನಮಗಿಲ್ಲ ಯಾವ ಭಯವೂ ನಮಗಿಲ್ಲ ಯಾವ ಭಯವೂ ನಮಗಿಲ್ಲ नारायणाय परिपूर्णगुणार्णवाय विश्वोदयस्थितिलयोन्नियतिप्रदाय ज्ञानप्रदाय विबुधा असुरसौख्यदुःख सत्कारणाय वितताय नमो नमस्ते नमो नमस्ते नमो नारायण नाम पारायण नारायण नाम पारायण नारायण नाम पारायण घोर भवसागर तारण के कारण घोर भवसागर तारण के कारण नारायण नाम पारायण नारायण नारायण नाम पारायण नारायण नाम पारायण घोर भवसागर तारण के कारण घोर भवसागर तारण के कारण नारायण नाम पारायण नारायण नाम पारायण नारायण नाम निज आभरण नारायण नाम निज आभरण शरणागत जन के सदैव रक्षण नारायण नाम
निज आभरणा शरणागत जन के सदैव रक्षणा परम पुरुषन नाम उच्चारणा परम पुरुषन नाम उच्चारणा परम पुरुषना परम पुरुषना नाम उच्चारणा दारिद्र्य दुःख शोक संहरणा दारिद्र्य दुःख शोक संहरणा नारायण नाम पारायणा नारायण नाम नारायण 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 नाम नारायण नाम पारायण अंतःकरण ಶುದ್ಧಿಗೆ ಕಾರಣ ಅಂತಃಕರಣ ಶುದ್ಧಿಗೆ ಕಾರಣ ಕಥಾ ಶ್ರವಣದಿ ಭಕ್ತಿ ಜಾಗರಣ ಕಥಾ ಶ್ರವಣದಿ ಭಕ್ತಿ ಜಾಗರಣ ಸಂತತ ನಂಬಿರೋ ಶ್ರೀರಮಣನ ಚರಣ ಸಂತತ ನಂಬಿರೋ ಶ್ರೀರಮಣನ ಚರಣ ಸಂತತ ನಂಬಿರೋ ಶ್ರೀರಮಣನ ಚರಣ ಅಂತ್ಯಕಾಲಕ್ಕೆ ಬರಲಿ ಶ್ರೀಹರಿ ಸ್ಮರಣ ಅಂತ್ಯಕಾಲಕ್ಕೆ ಬರಲಿ ಶ್ರೀಹರಿ ಸ್ಮರಣ ನಾರಾಯಣ ನಾಮ ಪಾರಾಯಣ ನಾರಾಯಣ ನಾಮ ಪಾರಾಯಣ ಘೋರ ಭವಸಾಗರ ಘೋರ ಭವಸಾಗರ ಘೋರ ಭವಸಾಗರ ಘೋರ ಭವಸಾಗರ तारण के कारण घोर भव सागर तारण के कारण नारायण नाम पारायण नारायण नाम नारायण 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 नाम पारायण जय नरसिंह जय परब्रह्मा जय नरसिंह जय परब्रह्मा देवादिदेवा प्रभो नरसिंह देवादिदेवा प्रभो नरसिंह जय नरसिंह जय परब्रह्मा जय नरसिंह जय परब्रह्मा
नरसिंह काल काल महाकाल नरसिंह बल विशाल हो बल श्री नरसिंह ज्वाला प्रज्वल प्रबल नरसिंह ज्वाला प्रज्वल प्रबल नरसिंह बाल प्रह्लाद बोलिद नरसिंह बाल प्रह्लाद बोलिद नरसिंह जय नरसिंह जय परब्रह्म जय नरसिंह जय परब्रह्म आदिदेव करुणानिधि नरसिंह पद्मनाभ त्रिविक्रम नरसिंह आदिदेव करुणानिधि नरसिंह पद्मनाभ त्रिविक्रम नरसिंह सद्भक्तरक्षक सर्वेश्वर नरसिंह सद्भक्तरक्षक सर्वेश्वर नरसिंह अंधकार तमोहर नरसिंह जय नरसिंह जय परब्रह्म जय नरसिंह जय परब्रह्म दुष्टदमन विशिष्ट नरसिंह शिष्ट परिपाला सृष्टिश नरसिंह दुष्टदमन विशिष्ट नरसिंह शिष्ट परिपाला सृष्टिश नरसिंह कष्टव परिहरिप श्रेष्ठ नरसिंह कष्टव परिहरिप श्रेष्ठ नरसिंह साष्टांग नमन श्री हरि नरसिंह साष्टांग नमन श्री हरि नरसिंह जय नरसिंह जय परब्रह्म जय नरसिंह जय परब्रह्म देवादिदेवा प्रभो नरसिंह देवादिदेवा प्रभो नरसिंह जय नरसिंह जय परब्रह्म जय नरसिंह जय परब्रह्म जय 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 नरसिंह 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 जय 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 नरसिंह
सुन्दर अति सुन्दर सुन्दर अति सुन्दर सीताराम सुन्दर सुन्दर अति सुन्दर सीताराम सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर राम शक्ति सुन्दर राम भक्ति सुन्दर राम शक्ति सुन्दर राम भक्ति सुन्दर राम मेरे अंदर हृत कमल राम मंदिर राम मेरे अंदर हृत कमल राम मंदिर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर सुन्दर अति सुन्दर सुन्दर अति सुन्दर सीताराम सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर राम कार्य सुन्दर राम सेवा सुन्दर राम कार्य सुन्दर राम सेवा सुन्दर सुन्दरान्तर्गत श्री हरि रूप सुन्दर सुन्दरान्तर्गत श्री हरि रूप सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर सुन्दर अति सुन्दर सुन्दर अति सुन्दर सीताराम सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर राम नाम सुन्दर राम नाम सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर श्री राम जय राम जय जय राम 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 करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार घोर भवसागर पार करा घोर भवसागर पार करा करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार नर जन्म है भारी विरल नर जन्म है भारी विरल विषय सुखांतु दुःख ही भरला विषय सुखांतु दुःख ही भरला करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार
मृत्यु अनि व्याधि जरा जन्म मृत्यु अनि व्याधि जरा श्री हरि कृपेण दुःख दूर श्री हरि कृपेण दुःख दूर करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार घोर भवसागर पार करा घोर भवसागर पार करा करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार श्री राम जय राम जय जय राम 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 श्री राम जय राम जय जय ಸಿರಿಯಲಿ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ಆವ ಸಿರಿಯಲಿ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ದೇವ ಜಾನಕಿ ರಮಣ ಪೇಳು ರಘುಪತಿಯೇ ದೇವ ಜಾನಕಿ ರಮಣ ಪೇಳು ರಘುಪತಿಯೇ ಆವ ಸಿರಿಯಲಿ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ಸುರರ ಸೆರೆಯನ್ನು ಬಿಡಿಸಿ ಬಂದೆನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ ಸುರರ ಸೆರೆಯನ್ನು ಬಿಡಿಸಿ ಬಂದೆನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ ಕರಿಮೊರೆಯ ಲಾಲಿಸಿದ ನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ ಕರಿಮೊರೆಯ ಲಾಲಿಸಿದ ನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ ಶರದಿ ಸೇತುವೆಯ ಕಟ್ಟಿದನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ ಶರದಿ ಸೇತುವೆಯ ಕಟ್ಟಿದೆನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ ಸ್ಥಿರವಾಗಿ ಹೇಳೆ ನಗೆ ಪೇಳು ರಘುಪತಿಯೇ ಸ್ಥಿರವಾಗಿ ಹೇಳೆ ನಗೆ ಪೇಳು ರಘುಪತಿಯೇ ಆವ ಸಿರಿಯಲಿ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ
ಕಡಲೊಳಗೆ ಮನೆ ಮಾಡಿ ಮಲಗಿದೇನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ಕಡಲೊಳಗೆ ಮನೆ ಮಾಡಿ ಮಲಗಿದೇನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ನಡ ನಿನ್ನ ಸಖನಾದ ನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ನಡ ನಿನ್ನ ಸಖನಾದ ನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ಬಿಡದ ದ್ರೌಪದಿ ಮಾನ ಕಾಯ್ದನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ಬಿಡದ ದ್ರೌಪದಿ ಮಾನ ಕಾಯ್ದನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ದೃಢವಾಗಿ ಹೇಳೆ ನಗೆ ದೇವಕೀ ಸುತನೇ, ದೃಢವಾಗಿ ಹೇಳೆ ನಗೆ ದೇವಕೀ ಸುತನೇ, ಆವ ಸಿರಿಯಲಿ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ, ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ. ಭೂಮಿಯನ್ನು ಮೂರಡಿಯ ಮಾಡಿದನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ಭೂಮಿಯನ್ನು ಮೂರಡಿಯ ಮಾಡಿದನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ಕಾಮ ನಿನ್ನ ಸುತನಾದ ನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ಕಾಮ ನಿನ್ನ ಸುತನಾದ ನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ಆ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮಿ ನಿನ್ನ ಸತಿಯಾದಳೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ಆ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮಿ ನಿನ್ನ ಸತಿಯಾದಳೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ಪ್ರೇಮದಲ್ಲಿ ಪೇಳೆ ನಗೆ ಪೇಳು ರಘುಪತಿಯೇ, ಪ್ರೇಮದಲ್ಲಿ ಪೇಳೆ ನಗೆ ಪೇಳು ರಘುಪತಿಯೇ, ಆವ ಸಿರಿಯಲಿ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ, ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ. ಮನುಜರೆಲ್ಲರೂ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುವರೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ಮನುಜರೆಲ್ಲರೂ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುವರೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ಹನುಮ ನಿನ್ನ ಬಂಟನಾದ ನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ಹನುಮ ನಿನ್ನ ಬಂಟನಾದ ನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ಬಿರುದು ದೈವಗಳು ನಿನಗೆ ಎಣೆಯಿಲ್ಲದೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ಬಿರುದು ದೈವಗಳು ನಿನಗೆ ಎಣೆಯಿಲ್ಲದೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ, ಅನುಮಾನ ಮಾಡದೆ ಪೇಳು ನರಹರಿಯೇ, ಅನುಮಾನ ಮಾಡದೆ ಪೇಳು ನರಹರಿಯೇ, ಆವ ಸಿರಿಯಲಿ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ, ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ.
ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತರೆ ಸ್ವಾಮಿ, ಇಂತು ಸಿರಿಯಲಿ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತರೆ ಸ್ವಾಮಿ. ಪಂಥವೇ ನಿನಗಿದು ಆವನಡತೆ, ಪಂಥವೇ ನಿನಗಿದು ಆವನಡತೆ. ಕಂತು ಪಿತ ಕಾಗಿನೆಲೆ ಆದಿಕೇಶವರಂಗ, ಕಂತು ಪಿತ ಕಾಗಿನೆಲೆ ಆದಿಕೇಶವರಂಗ. ಚಿಂತೆಯನ್ನು ಬಿಡಿಸಿ ಸಂತೋಷ ಪಡಿಸೋ, ಚಿಂತೆಯನ್ನು ಬಿಡಿಸಿ ಸಂತೋಷ ಪಡಿಸೋ. ಆವಸಿರಿಯಲಿ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ, ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ. ದೇವ ಜಾನಕಿ ರಮಣ ಪೇಳು ರಘುಪತಿಯೇ, ದೇವ ಜಾನಕಿ ರಮಣ ಪೇಳು ರಘುಪತಿಯೇ. ಆವಸಿರಿಯಲಿ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ, ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ. ಕೌಸಲ್ಯ ಜವರ ವಂಶೋದ್ಭವ ಸುರ ಸಂಸೇವಿತ ಪದ ರಾಮ ಹರೇ. ಕೌಸಲ್ಯ ಜವರ ವಂಶೋದ್ಭವ ಸುರ ಸಂಸೇವಿತ ಪದ ರಾಮ ಹರೇ. ಕಂಸಾದ್ಯ ಸುರರ ಧ್ವಂಸಗೈದ ಯದುವಂಶೋದ್ಭವ कृष्ण हरे. जय जय राम हरे, जय जय कृष्ण हरे. जय जय राम हरे, जय जय कृष्ण हरे. जय जय राम हरे, जय जय कृष्ण हरे. ಮುಖ ರಕ್ಷಕ ಧನುಜರ ಶಿಕ್ಷಕ ಧಣಿಧರ ಸನ್ನತ ರಾಮ ಹರೇ. ಮುನಿಮಖ ರಕ್ಷಕ ಧನುಜರ ಶಿಕ್ಷಕ ಧಣಿಧರ ಸನ್ನತ ರಾಮ ಹರೇ. ಘನವರ್ಣಾಂಗ ಸುಮನ ಸರೊಡೆಯ ವನಜಾಕ್ಷನ ಪಿತ कृष्ण हरे. जय जय राम हरे, जय जय कृष्ण हरे. जय जय राम हरे, जय जय कृष्ण हरे. जय जय राम हरे, जय जय कृष्ण हरे. जनक पेळे लक्ष्मण सीता सह वन के ತೆರಳಿದ ರಾಮ ಹರೇ. ಜನಕ ಪೇಳೆ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ಸೀತಾ ಸಹ ವನಕ್ಕೆ ತೆರಳಿದ ರಾಮ ಹರೇ.
ವನಕ್ಕೆ ಹೋಗಿ ತನ್ನನು ಗರುಡನೆ ಗೋವನು ಪಾಲಿಪ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ. ಖಂಡಿಸಿದ ಶಶಿರ ಚಂಡಾಡಿದ ಕೋದಂಡ ಪಾಣಿ ಶ್ರೀ ರಾಮ ಹರೆ. ಖಂಡಿಸಿದ ಶಶಿರ ಚಂಡಾಡಿದ ಕೋದಂಡ ಪಾಣಿ ಶ್ರೀ ರಾಮ ಹರೆ. ಪಾಂಡುತನಯರಿ ಚಂಡ ಕೌರವರ ದಿಂಡು ಗಡಹಿಸಿದ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ. ತವ ಕದಯೋಧ್ಯ ಪುರಗೈದಿದ ತನ್ನ ಯುವತಿಯೊಡನೆ ಶ್ರೀ ರಾಮ ಹರೆ. ತವ ಕದಯೋಧ್ಯ ಪುರಗೈದಿದ ತನ್ನ ಯುವತಿಯೊಡನೆ ಶ್ರೀ ರಾಮ ಹರೆ. ರವಿಸುತ ತನಯಗೆ ಪಟ್ಟವ ಕಟ್ಟಿದ ಭವತಾರಕ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ. ಭರತನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅರಸತ್ವವ ಸ್ವೀಕರಿಸಿದ ಪುರದಲ್ಲಿ ರಾಮ ಹರೆ. ಭರತನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅರಸತ್ವವ ಸ್ವೀಕರಿಸಿದ ಪುರದಲ್ಲಿ ರಾಮ ಹರೆ. ವರಧರ್ಮಾಧ್ಯರ ಧರೆಯೊಳು ಮೆರೆಸಿದ ಪರಮ ಕೃಪಾಕರ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ. ಧರೆಯೊಳ್ಳ ಅಜ್ಞರ ಮೋಹಿಪುದಕ್ಕೆ ಹರನ ಪೂಜಿಸಿದ ರಾಮ ಹರೆ. ಧರೆಯೊಳ್ಳ ಅಜ್ಞರ ಮೋಹಿಪುದಕ್ಕೆ ಹರನ ಪೂಜಿಸಿದ ರಾಮ ಹರೆ. ಹರನ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ವರವನ್ನು ಪಡೆದ ಚರಿತೆಯ ಗಾಧವು ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ ಹರೆ ಜೈ ಜೈ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ
जय जय राम हरे जय जय कृष्ण हरे जय जय राम हरे जय जय कृष्ण हरे ಅತುಳ ಮಹಿಮಾ ಸದ್ಗತಿಗಳ ಹೃದಯದಿ ಸತತ ವಿರಾಜಿಪ ರಾಮ ಹರೇ ಅತುಳ ಮಹಿಮಾ ಸದ್ಗತಿಗಳ ಹೃದಯದಿ ಸತತ ವಿರಾಜಿಪ ರಾಮ ಹರೇ ಸಿತವಾಹನ ಸಾರಥಿಯೆನಿಸಿದ ಸುರತತಿ ಪೂಜಿತ कृष्ण हरे जय जय राम हरे जय जय कृष्ण हरे जय जय राम हरे जय जय कृष्ण हरे जय जय राम हरे जय जय कृष्ण हरे ರಾಮ ರಾಮ ಎಂದು ನೇಮದಿ ಭಜಿ ಪರ ಕಾಮಿತ ಫಲದ ಶ್ರೀ ರಾಮ ಹರೇ ರಾಮ ರಾಮ ಎಂದು ನೇಮದಿ ಭಜಿ ಪರ ಕಾಮಿತ ಫಲದ ಶ್ರೀ ರಾಮ ಹರೇ ಪ್ರೇಮದಿ ಭಕ್ಕುತರ ಪಾಲಿಪ ಶ್ರೀ ಪರದೇಶ ವಿಠಲ ಶ್ರೀ कृष्ण हरे जय जय राम हरे जय जय कृष्ण हरे जय जय राम हरे जय जय कृष्ण हरे जय जय राम हरे जय जय कृष्ण हरे ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಆ ಮಂತ್ರ ಈ ಮಂತ್ರ ನೆಚ್ಚಿನಿ ಕೆಡಬೇಡ ಆ ಮಂತ್ರ ಈ ಮಂತ್ರ ನೆಚ್ಚಿನಿ ಕೆಡಬೇಡ ಸೋಮಶೇಖರ ತನ್ನ ಸತಿಗೆ ಬೆಳೆದ ಮಂತ್ರ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಕುಲಹೀನನಾದರೂ ಕೂಗಿ ಜಪಿಪ ಮಂತ್ರ ಜಲಜ ಪಾಣಿ ನಿತ್ಯ ಜಪಿಪ ಮಂತ್ರ ಕುಲಹೀನನಾದರೂ
ಕೂಗಿ ಜಪಿಪ ಮಂತ್ರ ಜಲಜ ಪಾಣಿ ನಿತ್ಯ ಜಪಿಪ ಮಂತ್ರ ಕಲುಷ ಪರ್ವತ ಕಿದು ಕುಲಿಶವಾಗಿಹ ಮಂತ್ರ ಕಲುಷ ಪರ್ವತ ಕಿದು ಕುಲಿಶವಾಗಿಹ ಮಂತ್ರ ಸುಲಭದಿಂದಲೇ ಮೋಕ್ಷ ಸೂರೆಗೊಂಬುವ ಮಂತ್ರ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಜ್ಞಾನಮುನಂಗಳಿಗೆ ಸಾಧನದ ಮಂತ್ರ ಜ್ಞಾನಿಗಳು ಮನದಿ ಧ್ಯಾನಿಪ ಮಂತ್ರ ಜ್ಞಾನಮುನಂಗಳಿಗೆ ಸಾಧನದ ಮಂತ್ರ ಜ್ಞಾನಿಗಳು ಮನದಿ ಧ್ಯಾನಿಪ ಮಂತ್ರ ಹೀನ ಗುಣಗಳ ಹಿಂಗಿಸುವ ಮಂತ್ರ ಹೀನ ಗುಣಗಳ ಹಿಂಗಿಸುವ ಮಂತ್ರ ಪೊರೆದು ವಿಭೀಷಣಗೆ ಪಟ್ಟಗಟ್ಟಿದ ಮಂತ್ರ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಸಕಲ ವೇದಂಗಳಿಗೆ ಸಾರವೆನ್ನಿಪ ಮಂತ್ರ ಮುಕುತಿ ಮಾರ್ಗಕ್ಕೆ ಇದೆ ಮೂಲ ಮಂತ್ರ ಸಕಲ ವೇದಂಗಳಿಗೆ ಸಾರವೆನ್ನಿಪ ಮಂತ್ರ ಮುಕುತಿ ಮಾರ್ಗಕ್ಕೆ ಇದೆ ಮೂಲ ಮಂತ್ರ ಭಕುತಿ ರಸಕ್ಕೆ ಬಟ್ಟೆ ಒಮ್ಮೆ ತೋರುವ ಮಂತ್ರ ಭಕುತಿ ರಸಕ್ಕೆ ಬಟ್ಟೆ ಒಮ್ಮೆ ತೋರುವ ಮಂತ್ರ ಸುಖನಿಧಿ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಮಂತ್ರ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಆ ಮಂತ್ರ ಈ ಮಂತ್ರ ನೆಚ್ಚಿನಿ ಕೆಡಬೇಡ ಆ ಮಂತ್ರ ಈ ಮಂತ್ರ ನೆಚ್ಚಿನಿ ಕೆಡಬೇಡ ಸೋಮಶೇಖರ ತಂದ ಸತಿಗೆ ಬೆಳೆದ ಮಂತ್ರ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಕಾಲ ಕಾಲಕ್ಕೆ ಸ್ಮರಿಸಿ ಕಾಲಾತೀತನ ಕಾಲ ಕಾಲಕ್ಕೆ ಸ್ಮರಿಸಿ ಕಾಲಾತೀತನ ಪಾಲ್ಕಡಲೊಡೆಯ ಗೋಪಬಾಲನ ಪಾಲ್ಕಡಲೊಡೆಯ ಗೋಪಬಾಲನ ಕಾಲ ಕಾಲಕ್ಕೆ
ಸ್ಮರಿಸಿ ಕಾಲಾತೀತನ ಕಾಲ ಕಾಲಕ್ಕೆ ಸ್ಮರಿಸಿ ತಟದಿ ಕಾಲನನುಜೆ ಕಾಲಿಂದಿಯ ತಟದಿ ಕಾಲ ಕಾಲ ಬಾಲಲೀಲಾ ವಿನೋದನು ಕಾಲ ಕಾಲ ಬಾಲಲೀಲಾ ವಿನೋದನು ಕಾಳಿಂಗನ ತಲೆಯ ಮೇಲೆ ಕುಣಿದ ಕಾಳಿಂಗನ ತಲೆಯ ಮೇಲೆ ಕುಣಿದ ಕಾಲುಗಳನ್ನು ಮನದಾಲಯದಲ್ಲಿಟ್ಟು ಕಾಲ ಕಾಲಕ್ಕೆ ಸ್ಮರಿಸಿ ಕಾಲಾತೀತನ ಕಾಲ ಕಾಲಕ್ಕೆ ಸ್ಮರಿಸಿ ಆಲದೆಲೆಯ ಮೇಲೆ ಮಲಗಿದ ಲೋಲನ ಆಲದೆಲೆಯ ಮೇಲೆ ಮಲಗಿದ ಲೋಲನ ಲೀಲಾ ಪುರುಷೋತ್ತಮ ಗ್ವಾಲನ ಲೀಲಾ ಪುರುಷೋತ್ತಮ ಗ್ವಾಲನ ವ್ಯಾಲಶಯನ ಕೃಷ್ಣ ಗೋಕುಲ ಪಾಲನ ವ್ಯಾಲಶಯನ ಕೃಷ್ಣ
अति सुंदर सीताराम सुंदर सुंदर अति सुंदर सीताराम सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर शक्ति सुंदर राम भक्ति सुंदर राम शक्ति सुंदर राम भक्ति सुंदर राम मेरे अंदर रत्कमल राम मंदिर राम मेरे अंदर रत्कमल राम मंदिर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर सुंदर अति सुंदर सुंदर अति सुंदर सीताराम सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम कार्य सुंदर राम सेवा सुंदर राम कार्य सुंदर राम सेवा सुंदर सुंदरांतर्गत श्री हरि रूप सुंदर सुंदरांतर्गत श्री हरि रूप सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर सुंदर अति सुंदर सुंदर अति सुंदर सीताराम सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम नाम सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार घोर भवसागर पार करा घोर भवसागर पार करा करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार नर जन्म है भारी विरल नर जन्म है भारी विरल विषय सुखांतु दुःख ही भरला विषय सुखांतु दुःख ही भरला करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार
जन्म मृत्यु अनिव्याधि जरा श्री हरि कृपेण दुःख दूर श्री हरि कृपेण दुःख दूर करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार घोर भवसागर पार करा घोर भवसागर पार करा करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार श्री राम जय राम जय राम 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 श्री राम जय सुकृतीन्द्रैः संस्थापित दिव्यमूर्तये शुभे कोटापुरे नित्यं भ्राजमानाय मङ्गलम् मुग्धकौमाररूपाय मुमुक्षोर्मोक्षदायिने मुरलीधर कृष्णाय वरानन्दाय मङ्गलम् रमिताखिललोकाय रम्यवंशीस्वनेन च मुरलीधर कृष्णाय राधानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय राधानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय राधानन्दाय मङ्गलम् लीलामानुषवेशाय विष्णवे करुणाब्धये मुरलीधर कृष्णाय विश्वानन्दाय मङ्गलम् धरणीभारनाशार्थं धरण्यां धृतरूपिणे मुरलीधर कृष्णाय सुरानन्दाय मङ्गलम् रमणीचीरचोराय रमण्यै चीरदायिने मुरलीधर कृष्णाय गोपानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय गोपानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय गोपानन्दाय मङ्गलम् कृष्णायार्जुनमित्राय गीतापीयूषदायिने मुरलीधर कृष्णाय भक्तानन्दाय मङ्गलम्
शाम्बुधीन्दवे मुरलीधर कृष्णाय नन्दानन्दाय मङ्गलम् नलिनायतनेत्राय नमाम्भोरुहमालिने मुरलीधर कृष्णाय शुकानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय शुकानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय शुकानन्दाय मङ्गलम् मोहनस्मितवक्त्रेण जगदानन्दकारिणे मुरलीधर कृष्णाय पद्मानन्दाय मङ्गलम् नगधराय नित्याय नयनानन्दरूपिणे मुरलीधर कृष्णाय चिदानन्दाय मङ्गलम् मथुरानगरीशाय देवकीनन्दनाय च मुरलीधर कृष्णाय सदानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय सदानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय सदानन्दाय मङ्गलम् निगमद्रुममूलाय निगमैः स्तुनुताय च मुरलीधर कृष्णाय वेदानन्दाय मङ्गलम् दामोदराय दैत्यानां ध्वंसिने सुगुणात्मने मुरलीधर कृष्णाय नित्यानन्दाय मङ्गलम् अच्युताय प्रमेयाय ब्रह्मणे परमात्मने मुरलीधर कृष्णाय शुद्धानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय शुद्धानन्दाय मङ्गलम् मुरलीधर कृष्णाय शुद्धानन्दाय मङ्गलम् पवित्राणां पवित्राय मङ्गलैकस्वरूपिणे मुरलीधर कृष्णाय ममानन्दाय मङ्गलम् श्री श्रीकाशी मठेशेभ्यो जयाति जय मङ्गलम् श्रीकृष्णपादभक्तेभ्यो भवतु नित्यमङ्गलम् मुरलीधर कृष्णस्य मङ्गलाशासनं शुभं पठन्नरो लभेद्भक्तिं श्रीकृष्णपादपङ्कजे पठन्नरो लभेद्भक्तिं श्रीकृष्णपादपङ्कजे पठन्नरो लभेद्भक्तिं श्रीकृष्णपादपङ्कजे श्रीकृष्णपादपङ्कजे श्रीकृष्णपादपङ्कजे
ಸಂದೇಹ ಮಾಡದೆ Kamalee
शरणों के काये काये श्री रमण प्रिय जगन्माते जगन्माते
नमोस्तुते सर्वमन्त्रादि संयुक्तो लोकानुग्रहकाम्यया अस्मिन् बिम्बे महाविष्णु सन्निधो भव सर्वदा यावच्चन्द्रश्च सूर्यश्च यावत् तिष्ठति मेदिनी तावत् त्वयात्र देवेश स्थातव्यं सर्वदा विभो शान्तिरस्तु शिवनिजास्तु पुष्टिरस्तु समर्थताम् स्वस्तिश्चास्तु समृद्ध्यस्तु सर्वेषां सन्तु सम्पदः गोब्राह्मणेभ्यः चन्द्रभ्यो भिक्षुतेभ्यस्तदेव च रामाय यजमानाय तस्मै हिताय च सहस्रकलशविधानस्तु सर्वेषां सन्तु सम्पदः विद्यापुत्रैश्वर्या पुत्रपौत्रादिसम्पदः सर्वान् मनोरथान् कामान् देहि देव जगत्पते ओम हिरण्यवर्णां हरिणीं सुवर्णार्धवस्त्रया चन्द्रां हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो वावाः ओम भद्रं वद दक्षिणतो भद्रं वद उत्तरतो वद भद्रं पश्चात् कपिञ्जला ओम सत्तो निरविदौ रामनन्दो यत्रधे रामनासावाचमत्रता तत्रा सखाय सख्यामि जानते भद्रेषां लक्ष्मीं देहादि वाची ओम गायन्ति त्वा गायत्रिणो वचन्त्यकमर्पिणः ब्रह्माणस्वासतस्कृतो द्वंशमेव इमिरे ओम द्वादशारं निहितज्वराय वरवर्तिनगरं परिजाभूतस्य पुत्राशो यत्तवितानि सप्तशतानि शिक्षतश्च दस्तुः परब्धा इन्द्रस्य सख्यमं प्रदत्तमानः तेभ्यो अत्रमङ्गलसोमस्तु प्रतिगृह्णीतमानवं सोमेधसाः ओम यौताजं पितरो दीर्घायुत्वमङ्गिरसोमस्तु प्रतिगृह्णीतमानवं सोमेधसाः ओम रावती सूरवती योगं लिव्यवती मनोसेदस्य यस्तनारोदसी विश्ववेदे तादर्थ पृथिवी मभितो मयोखैः ओम भद्रं कर्णे विष्णुयाम देवा भद्रं पश्येमाशकेन्द्रता स्थिरैरङ्गैः सृष्ट्वान् सस्तनोऽभ्यक्षमदेवहितं यदायुः ओम परिपालयन्तां न्यायेन मार्गेण महीमहीषाः गोब्राह्मणेभ्यः शुभमस्तु नित्यं लोकाः समस्ताः सुखिनो भवन्तु काले वर्षद्पर्जन्या पृथिवी सस्यशालिनी देशोऽयं क्षोभरहितो ब्राह्मणाः सन्तु निर्भयाः अपुत्राः पुत्रिणः सन्तु पौत्रिणः अधनाः सदनाः जीवन्तु शरदां शरदं सर्वे च सुखिनः सन्तु सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत् Mientras por ahí.
कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मे गोविंदाय नमो नमः स्वामी परमात्मा आमगेले संस्थान आराध्य देव व्यासरगुरुजी नरसिंहा मुख्य प्राणा कृष्णजी या एक शाखा मठ अंतु आमगेले रातपर गुरुजाम नसिले श्रीमद सुखदेंद्र तीर्थ स्वाम्याले अनुग्रहान प्रतिष्ठापन करून घेऊन इथलं सकड वैभवपूर्वक पारण जलल तसलो परमात्मा मुरलीधर कृष्णाले दिव्य सन्निधानाचेरी आमगेले सगळेच गुरु परंपरेचे विशेष जावन घेऊन उडगास करून घेऊन आजी सुमतींद्र तीर्थ स्वाम्याले पुण्यतिथी तांगेले विशेष आशीर्वाद मागून घेऊन सुकृतींद्र तीर्थ स्वाम्याले तशींची आमगेल स्वाम्याले विशेष जावन असेल अनुग्रह प्राप्ती जाव का म्हणून तांगेले दिव्य चरणाचेरी विनम्र जावन घेऊन प्रार्थना करून घेऊन स्वाम्याले सन्निधानाचेरी आमगेले सगळेची संस्थाना शिष्यवर्ग गावां परगावां देशा विदेशा असेल समस्त जन सकडवट्ट घेऊन देवा तुगेल सन्निधानाचेर प्रार्थना करता देवा कसं की आमगेले भाग्य आम्ही हे एक संस्थान शिष्यवर्ग आम जन्म आयले तांतूय आमगेले सुकृतींद्र तीर्थ स्वामी आमगेल स्वामी सकड आमकां आमगेल जीवन आणतो सगळेच एक समाज उद्धारा कतरी म्हणून म्हणगेची सगळी गुरु परंपरा त्या रूपाचे रसकिना त्यांनी तांगेल ते जीवन त्याग केलेला जी पुण्य फल म्हणून म्हणगेची आमगेल सगळे समाज विशेष रूपाचेरी धार्मिक कार्य जायता तशीची तांगेले जीवनोपाय आकतरी जावन करत असेल विद्याभ्यास जायता तांगेले उद्यम जायता मस्त सकड स्थान मान कीर्ती गौरव मेळना त्याक म्हणरी आमगेल स्वाम्यान अनुनित्य त्या व्यासर गुरुतील आराधन करून घेऊन तांगेल त्या एक विशेष जावन असेल कळकळीचे प्रार्थनेचे फलचे म्हणून सांगू येतं तसल त्या एक आमगेल स्वाम्यान विशेष रूपाचेर देवा लागी प्रार्थना करून घेऊन समाजाक अनुग्रह करून घेऊन ते समयाचेरी अनेक कडेन शाखा मठसच्या पुरो देवालयसच्या पुरो मात्र नाही मस्त कडेन तीर्थयात्राचे विशेष जावन असेल पवित्र क्षेत्रांच्या पुरो आम सगळ्यांक वचून हे सेवा करत असले तशीची त्या क्षेत्रां भितर राबून घेऊन त्या देवालय तशी त्या तीर्थाचे विशेष जावन घेऊन आमगेल सकड पाप परिहार करत असेल कार्य करत असेल भाग्य आमगेले गुरु परंपरेचे अनुग्रहारी आमकां प्राप्त जालें तसले एक स्वाम्याले अनुग्रहारी हे एक वैदिक गरण्यान विशेष रूपाचे रसकिना उपासन करून येत असेल त्या कृष्णाक संस्थानाक समर्पण केलेली ताजेसकिना विशेष फल समाजाक मेळता म्हणत असेल चांग दृष्टीरी विशेष रूपाचे रसकिना संस्थानाक समर्पण केलें त्या देवालय एक मूल प्रतिष्ठेचे 100 वर्षा शतमानोत्सव अति वैभव जाव का म्हणत असेल इच्छा देवाले तसल त्या देवाल इच्छा आम सगळ्यांक देवान पडत तसल भाग्य देऊन घेऊन आईचे एक विशेष पर्व कालाचेरी देवाक सहस्र कुंभाभिषेक केला त्या कालाचेरी स्वाम्यान खंयच्या रूपाचेर अनुग्रह केलो की आमगेल स्वाम्यान केन्नाय तांगेल स्तोत्रांत सांगचे यद्वाणी वेदवाणी वा सत्या भवति संततम गई तांगेल उत्तर म्हणरे वेद वाक्य गई तांणी दिल्लो तसल आशीर्वाद म्हणरे केन्नाय आमगेले समाजाक तांणी तांगेल कसर कष्ट तरी पदीन दवर घेवन आमगेल समाजा उद्धार जाव का आमगेल समाजान तांकां कसर रूपाचेर दुःख दिला रे होट नाही आमगेल समाज आमगेल चिरडुवा म्हणून तसल चांग भावने रे तांणी दिल्लो तसल ते आशीर्वाद तांणी दिल्लो तसल ते अनुग्रह आमगेल समाजाक इतले सकड उन्नत जावन असेल स्थान मान कीर्तीक कारण जाला देवा असल ह्या एक कालाचेरी तुगेल वैभवाक विशेष जावन असेल एक द्योतक म्हणून म्हणगेची सहस्र कुंभाभिषेक जाव का म्हणून आम्ही सकड प्रारब्ध कर्म जन्म येताची त्या प्रारब्ध कर्म दूर वचूका जाल्यार आम्ही देवाल उपासन कोरका गुरुले विशेष जावन असेल अनुग्रह पावका तसल एक कार्य आणतो अभिषेकात आत्मशुद्धी ही म्हणून म्हणतात देवाक आम्ही कितले अभिषेक करतात तितले आमगेले देहा भितर असेल तो कोण तो एक परमात्माले अंश जावन असेल तो जीवात्म तागेल ते कसल ते एक बाह्य प्रपंचात दोष आसा ते सकड दूर जावन घेवन तो पवित्र जाता म्हणून सांगला तो केन्नाय पवित्र जाला रे आमगे कसं की एक पंचेंद्रियान की षडवैरीन की कसं की एक आमगेले एक विशेष जावन असेल वाईटपणान तो एक अपवित्र जावन असेल एक जाग्यां भितर तो आसता म्हणत असताना ताका पवित्रता जाव का देवाक अभिषेक करता म्हणून सांगला अभिषेकात आत्मशुद्धी ही मई तशीच केला गंधात पुण्यम वापण्यात परमात्माक गंध समर्पण केलं ना अक्षय जावन असेल पुण्य
आम्ही मेळता म्हणून पुष्पेण वर्धते आयुः आम्ही देवाक अलंकार करता हाजे निमित्त कसं जाता चांगलं म्हणे आयुष्य वृद्धी जाता म्हणून सांगला तशीच असकेना नैवेद्यम भोगम अक्षयम गई परमात्मा का अनेक जावन सिला नैवेद्याचे वस्तुरूपाचे रसच्या पुर पाकसच्या पुर फलरूपाचे रसच्या पुर देवाक समर्पण केलं घडण अक्षय जावन असेल भोगू म्हणारी आमकां अक्षय जावन असेल संतोष तो परमात्मा आमकां अनुग्रह करता म्हणून तशी आयच्या दिसाक शतमानेश उद्देश जावन घेवन तंत्र सारोक्त विधानाचेरी सहस्र कुंभाभिषेक तशी देवाक एक स्वर्ण पीठ देवाक केला समर्पण करून आज बरे मुहूर्ताचेर उत्सव देवाक ताजेरी स्वाम्यान तांगेल अमृत हस्तान प्रतिष्ठापन करून घेवन प्रसन्न कालाचेरी प्रसन्न मनाचेरी देवाक केला प्रसन्न पूजना समर्पण केलेलं आसा देवा तूं प्रसन्न जावं का या शतमान पर्यंत आमगेल जायत आमगेल म्हालगड्यान जायत कोण कळनासी काया वाचा मनसा इंद्रियान तुगेल सन्निधानाचेरी खंयचेय रूपाचेर लोप दोष केलेलो आसल्यार आयच्या दिसान त्या सकट तूं परिहार करून घेवन मुखार सुन आमकां पवित्र जीवन दिवं का आमगेल स्वामी आमगेल कितें इतली सकट करताची देवाला मागताची आमगेल समाज बरें जावं का आमगेल समाजान ऐक्यमत्यार आसूं का आमगेल समाजान धर्मिष्ठ जावन आसूं का आमगेल समाजान विशेष स्थानमान कीर्ती पावो का म्हणून कसलें तांगेल ते हृदयान दुखून तो व्यास रघुपती केन्नाय आयकून घेवन तांगेल कसल मनांत आसा ती देव सत्य करून दिता म्हणून निदर्शन आमकां सगळ्यांक मस्त रूपाचेर देवान दाखोवन दिलां आज देवा तुगेला प्रार्थना करताची आमगेल स्वाम्यांक पूर्ण आरोग्य दिवं का चांगलं म्हणे आयुष्य दिवं का तांगे मनाले केलं तसं त्या धर्म प्रचार कार्य कसं असं त्या सकट देवान योग्य रूपाचेर करून घेवन आमगेल समाज आम सगळ्यांक विशेष जावन घेवन चांग ते धर्म तशीच आचार विचार संस्कार संपन्न जावन घेवन गुरूंक विधेय जावन चलत असेल चांग गुण आमगेल हातूंत मेळचे तशी त्या परमात्मान आमकां सगळ्यांक अनुग्रह करून दिवं का तशीच धर्म मस्त सकट कार्य आसाची त्यामुळे जाल्यार देवान चंदायर करून घेवन परमात्मान कृष्णान विशेष रूपाचेर देवान तागेल केला एक भक्तांक रक्षण करची गतिरीची अनेक लील दाखयल्या तशी तागेल त्या लीलेंदू गोवर्धन पर्वत तांक उबारून धरलो तांचो कोण आश्रय केला तांक सगळ्यांक रक्षण मेळ्ळें तशी आमगेल संस्थानाचे मठाधीश म्हणरी तांणेच केला आम सगळ्यांक तांगेल चरणाची येवतश करताची आनी तांणी आमके गोवर्धन पर्वतची सगळेच केला आमगेल समाज उद्धार दवरून घेवन तांकां मुळांक कोण आयलेची प्रितीन आयलेची तांकां सगळ्यांक तांणी मार्गदर्शन दिताची तांकां प्रीती करताची तांकां अनुग्रह करताची तांकां उद्धार करताची तसल ते एक संस्थानाक आमी केन्नाय विशेष जावन घेवन विधेय जावन चलता तशी आम सगळ्यांक देवान चांग मन दिवं का चांग आचार विचार दिवं का आयच्या दिसा केलें तसलें ह्या सहस्र कुंभाभिषेकान देवान तागेलें परिपूर्ण सानिध्य वृद्धी करून दिवन हांगा आनीक विशेष वैभवाचें कार्य सगळें करत तसल भाग्य हे एक पॉट पेंटेक मात्र न्ही आमगेल सगळे संस्थान शिष्यवर्गान देवान अनुग्रह करून घेवन संतोषारी आमगेल सगळे समाजाक बरें करून दिवं का म्हणून देवा लागीं भक्तीन श्रद्धेन प्रार्थना करून घेता देवा हरे परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः मनोजमं मारुतवेगं जयेन्द्रियं वज्रकदां कृष्णनादात्मजमानमुख्यं श्रीरामदूतं शरणमामि मातागर्वसाक्षात् श्रीपतिः आचार्य श्रीमदाचार्य संतमे जन्म जन्मनि देवा परमात्मा व्यास रघुपती नरसिंहा ऋषीची अंग आराधन करचे रुक्मिणी पति जामसिल मुरलीधर कृष्णा तुगेल सर्वे समाज मेळ तांचो विशेष जाम हे कोट पेंटेक संबंध भोवलेले महाजन मेळ प्रितीन श्रद्धेन प्रार्थना करून घेता देवा कसरकीची तुका प्रतिष्ठापन जाम शतमानोत्सव कसरकीची सुकृत स्वाम्यांनी येवन प्रतिष्ठापन करूं काजलें ताजे विशेष स्वाम्या कारणांतरान तेमच्या जायनी स्वाम्याल आज्ञेन हांगा तुका प्रतिष्ठापन केलेलें ताजे शतमानोत्सव विशेष वैभवान कोरका आनी आमी खंयचे रूपार केलेले आसले अपराध तो क्षमापण कोरका तुवें विशेष तुगेले कला अभिवृद्धी जामकां मात्र ह्या शतमानांत सान एक पेंट जाल्यार विशेष जाम मस्त बरेपण तूं करूंक घेतल्या विशेष जाम तुगेले ह्या शतमान उत्सवान विशेष आराधन करून हाजे फुडेंची 50 वर्सां जाता आमगेले वेळेर तांगेले मनांत एक व्हड एक मन दिसन की हे आमगेले कुटुंबाचे कसलीच एक देव जावन आराधन करून येयला हे शाश्वत जान संस्थाना पावूंक शाश्वत जान चलचे तशें आमकां
आज पुण्य आमगे सगळे समाजा मिळते तशी जाम का आणि निरंतर आराधना करचे तशी जाम का कसं की कोट सुप्राय बटान विशेष चांग मन कोर या आणि आराधन करून यो देव विशेष आणि आका संबंध पावलेले वस्तू इत्यादी सर्वही आमगे स्वाम्याकडे समर्पण केलं नाही ताजे निमित्तान मस्त हांगा बरेपण तूं हांवें करून घेतल्या देवा लेकून तीन काम सगळं या सान एक पॉयंट जाल्यार तूं करून घेतल्या कुंभाभिषेकी जीर्णोद्धार की इत्यादी सर्वही तूं करून घेतल्या नानाविधा हवन की चातुर्मास की इत्यादी सर्वही तूं या चरणांकडे तुगे हांगा सन्निधानांत करून घेतल्या या शतमानोत्सवां भितर चांग रुपार जे आमकां खंयचेय रुपार आशिल्लो बरात तो धूर जे आमकां सचीची समाजाक उद्धार जे आमकां तुगेलें सानिध्य अभिवृद्धी जे आमकां आमी केलें ना पाप आसा ती ते नश्ट जाम विशेष पुण्यवृद्धी जाम का आमले करून सहस्र कुंभाभिषेक केलो आज मात्र नाही आज पूर्वांग जाम नाना प्रकाराचे हवन की नमस्कार की अर्चन की इत्यादी या वर्षान केले नसं तशीच ताचे मंगळ रूप जाम आई सहस्र कुंभाभिषेक करून तुगेल्या चरणांक समर्पण केला देवा आणि तुझी जलदी खंयचेय रूपार चढून गेले नसच्या पुरो क्षमापण कोरका प्रीतीन स्वीकार कोरका कृष्ण तू कर्षयति कृष्ण हा म्हणटा ती सर्वे आमी केलें पाप मात्र नाही आम तुगेल भक्ती तुगेल आकर्षण करता आमकां आमी केलें पाप सर्वय दूर कोर तुगेल आकर्षण कोर चांग मन तुगे जर भक्ती श्रद्धा तेंचे तशी अनुग्रह कोरका मात्र नाही देवा कसं की आज घोड एक दिसाक परा दिसाक तुगेले प्रतिष्ठा वर्धन दी जलदी मनान तुकाच आराधन केलेलं सुमतीन स्वाम्याला पुण्य दिती उडकासा दिवसूची हे कुंभाभिषेक कोरका तोच एक सुमुहूर्त म्हळेकून आयच्या दिसा केलें नसं स्वाम्याल विशेष अनुग्रह समाजाच्या आमकां खंयचेय रुपार स्वाम्याचेर मात्र न्हय सगळे गुरू परंपरेचेर आयच्या दिसा केलेले कुंभाभिषेकान समाजाच्या केलें पाप सर्वय दूर जाम खंयचेय रुपार आशिल्लो अपराध आसा तो दूर जाम उजवाड समाजा दिम पेंटेक जाल्यार उजवाड दिम तो अनुग्रह कोरका मात्र न्हय देवा तुगे विशेष प्रार्थना कसले हे शतमानोत्सवांत विशेष तुका आराधन करून येयल्या पूजा पुरस्कार करून येयल्या ती मात्र नाही तुगेले एक संकल्प आयच्या दिसाक एक संकल्प करता देवा सगळीची मुखार चांग रुपार कोरका आमगेल स्वाम्यांनी व्हड एक मार्गदर्शन दी आमगेल समाजात निरंतर पूजा पुरस्कार कोरका म्हण स्वाम्यान खंयची की शाखा मठ निर्माण केला ते मंदिर रुपार केला तशी मुखार आय कुंभाभिषेकान मुखार सारकी तुका एक मंदिर रुपान अशी आराधन करता देवा विशेष जाम तातूंत तूं संतृप्त जाम का मात्र नाही तू गायत्री जपून अभिषेक केल्यार तू संतृप्त जाम तो स्वीकार करचे तशी जाम का अजान तुवें संतुश्ट जाल्यार सर्व विशयान तूं आमकां बरेपण जाता प्रिती तुका व्हडी तातूंय विशेष जाम तूं भक्तीचो देव भक्ती हे खंयच्याक तूं नमगोचो देव दुर्योधनादीन व्हड तुका समर्पण करूं येयले वेळार तूं विद्रान केलें सानान तूं संतृप्त जालो देव तूं विशेष जाम तशी तुका सान रुपार केलेल्या ती प्रितीन समर्पण करची तशी तूं मन दिमका आनी तें समर्पण केलें न्हय अनेक आनंदी तुकोन अनंत कोर ताचें पुण्य समाजाक तशी पेटे दिवचे तशी अनुग्रह कोर सर्व विशयान तुवें बरेपण कोर केल्ल्यान तूं संतृप्त जालो स्वीकार केले आमगेले दोश सर्वय निवृत्ती जाले तुगेले अनुग्रहा पात्र जाले म्हूण कीर्ती काडून घेवन बरेपण करून दी म्हूण तुगे प्रार्थना तो प्रसाद दिता ते तशी केला नरसिंह प्रभू राबरे राबरे प्रसाद जेव्हा करून घेतले पेंटिंग करून बरे करते तुमच्या कुंडेशपणा दिवं अन्ना अरे देवदत्ता मुखार तर समाजाक कळ्ळें तुमच्या कुटुंबे दितात देवा प्रार्थना करून आज्यान थोडे पुण्य करून देवा प्रतिष्ठापन करून आराधन करून येयले तेंगे हांव स्वर्गीय शाश्वत जे आमकां आज्यानच संस्थाना समर्पण केलें ना विशेष जे संस्थाना समर्पण केलें म्हणून मात्र न्हय आयच्या दिसा वरान जे रुपार आमी तुगेले निमित्त तसलें उणें पण जेमच्यान जे आमी जबाबदारी स्वाम्याक समर्पण केल्या मात्र जाल्यार पुजा संबंदू जे आसली यावत्त जबाबदारी आमी करतात ती म्हणून ज्यान मनान समर्पण केलें ना आज हे शतमानोत्सव आज वरान तुमी तशें करून येयल्यात प्रितीन श्रद्धेन केल्यान कश्टकान आमगेलो देव आमगेलो मोठू आमी जान रुपार करून सर्वांगे बर जामकां पेंटेचेर बर जामकां म्हूण तुमी श्रद्धेन करून येयल्यात विशेष जाम देवाक प्रार्थना करतात जे रुपार तुमगे चड उण जालें नासतलें कुटुंबेत
समापन करून ही ऐक्यमती ती कशी की तुम्ही चेवलेल्या ती तातूंतल्यान तूं विशेष जावन तुगेलो आन सांप्रायेरीची गेलेलो तूं एक दोग जाण चेडूवाल न्हय विशेष जावन सगळे बेंडी जेलेरी चेडूंक जेलेरी तुगेलो चेडू भाव जेलेरी म्हूण करून येयला प्रितीन श्रद्धेन देवाल सेवा करून येयला संस्थाना सेवा करून येयला विशेष जावन मुखार तशी तुगेलो कुटुंबे जागृत संस्थाना सेवा करून तशी भाग्य दी तशें उणें पद्दतीन सर्वे रक्षण करून बरें करून दितात दिना सेक्रेटरी तो नव्हे सुधमानोत्सवार प्रसाद दिता सुधमानोत्सव समिती केले म्हणून मात्र पेंडेजांनी प्रितीन श्रद्धेन केल्या आणि कसं नाही कोणाक कष्ट जमता सर्वांगे मेळ केल्या तुम्ही तेव्हा कोणी भाग्य सेवा करून भाग्य दितात श्रीधरा आशीर्वाद तुम्ही रमेश मुखारी चंदमलगोडो गणेश रमेश नाही गणेश अण्णा सर्वांगे मेळ दिताय विशेष हे मठा तुका संबंध मठाचेर प्रारंभ जाल्लो आशीर्वाद कमी जालो आसता तेव्हा धर्माची सेवा केली अरे म्हाका दिलं तशी करून हाँ जाए बानो मुकारियो प्रसाद बरे सुरेश बाल्या रविशंकरा मुकारियो अनंतरामा मुकारियो अनंतराम श्रीनिवास मुकारियो बरे आमचे पळयता आमी बरे वरुण तीर्थ कोण रे चंद्रकांत मुकारियो वरुण तीर्थ आदित्य रे को युवक समाज जाए चंद्रकांत ऐलो कौन श्याम सुरेश वेंकटेश जाए आशीर्वाद बरे महिला संघ कोण या मुखारे आशीर्वाद बरे आशीर्वाद देवान चला या किरे कसं मन गेला गे ना खंयची असता हा काणी कोण काम योग्य जाय आशीर्वाद अनुकीर्तन यो रे श्रीकांत आशीर्वाद बचारे भारती भी आवे कौन देता हाँ बरोबर हाँ ना कधी मत खुर्ची रेडी कर खुर्ची रेडी कर काढा
स्मरण श्री सुखदेव
सुन्दर राम ध्यान सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर सुन्दर अति सुन्दर सुन्दर अति सुन्दर सीताराम सुन्दर सुन्दर अति सुन्दर सीताराम सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर राम शक्ति सुन्दर राम भक्ति सुन्दर राम शक्ति सुन्दर राम भक्ति सुन्दर राम मेरे अंदर हृत कमल राम मंदिर राम मेरे अंदर हृत कमल राम मंदिर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर सुन्दर अति सुन्दर सुन्दर अति सुन्दर सीताराम सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर राम कार्य सुन्दर राम सेवा सुन्दर राम कार्य सुन्दर राम सेवा सुन्दर सुन्दरान्तर्गत श्री हरि रूप सुन्दर सुन्दरान्तर्गत श्री हरि रूप सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर सुन्दर अति सुन्दर सुन्दर अति सुन्दर सीताराम सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर राम नाम सुन्दर राम नाम सुन्दर राम नाम सुन्दर राम ध्यान सुन्दर श्री राम जय राम जय जय राम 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 करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार घोर भवसागर पार करा घोर भवसागर पार करा करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार नर जन्म है भारी विरल नर जन्म है भारी विरल विषय सुखांतु दुःख ही भरला विषय सुखांतु दुःख ही भरला करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार
विषय विचित्र शरीर है नश्वर विषय विचित्र करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार जन्म मृत्यु अनि व्याधि जरा जन्म मृत्यु अनि व्याधि जरा श्री हरि कृपेण दुःख दूर श्री हरि कृपेण दुःख दूर करा राम नाम उच्चार घोर भवसागर पार करा घोर भवसागर पार करा करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार श्री राम जय जय राम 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 श्री राम जय जय ಸಿರಿಯಲಿ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ಆವ ಸಿರಿಯಲಿ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ದೇವ ಜಾನಕಿ ರಮಣ ಪೇಳು ರಘುಪತಿಯೇ ದೇವ ಜಾನಕಿ ರಮಣ ಪೇಳು ರಘುಪತಿಯೇ ಆವ ಸಿರಿಯಲಿ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ಸುರರ ಸೆರೆಯನ್ನು ಬಿಡಿಸಿ ಬಂದೆನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ ಸುರರ ಸೆರೆಯನ್ನು ಬಿಡಿಸಿ ಬಂದೆನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ ಕರಿಮೊರೆಯ ಲಾಲಿಸಿದ ನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ ಕರಿಮೊರೆಯ ಲಾಲಿಸಿದ ನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ ಶರದಿ ಸೇತುವೆಯ ಕಟ್ಟಿದನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ ಶರದಿ ಸೇತುವೆಯ
ಕಟ್ಟಿದೆನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ ಸ್ಥಿರವಾಗಿ ಹೇಳೆ ನಗೆ ಪೇಳು ರಘುಪತಿಯೇ ಸ್ಥಿರವಾಗಿ ಹೇಳೆ ನಗೆ ಪೇಳು ರಘುಪತಿಯೇ ಆವ ಸಿರಿಯಲಿ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ನೀನು ಎನ್ನ ಮರೆತೆ ಕಡಲೊಳಗೆ ಮನೆ ಮಾಡಿ ಮಲಗಿದೇನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ ಕಡಲೊಳಗೆ ಮನೆ ಮಾಡಿ ಮಲಗಿದೇನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ ನಡ ನಿನ್ನ ಸಖನಾದ ನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ ನಡ ನಿನ್ನ ಸಖನಾದ ನೆಂಬ ಸಿರಿಯೇ ಬಿಡದಿದ್ರೌ दैगोर माक्षी बशिले कोणे उल्लो नकाची ये भजना कार्यक्रम यूथ ऑफ जीएसपी टू लाइव कार्यक्रम होता है तुम्ही उल्लेल पुरते समायिकता दैगोर कोणे दैगोर उल्लो नकाची दोन्ही गणित तुम्ही भजनेचे मिगेल उठो तुम्ही भजन मंडळी भारी संतोषा विषय दैगोर कोणे उल्लो नकाची जय जय गुरु महाराज की निखिल रक्षकनीने विश्वव्यापकनीने निखिल रक्षकनी विश्वव्यापकनी
ಸುಧೀಂದ್ರ ಸದ್ಗುರು ಪರಮ ಪೂಜ್ಯ ಜಗದ್ಗುರು ಶ್ರೀ ಸುಧೀಂದ್ರ ಸದ್ಗುರು ಪರಮ ಪೂಜ್ಯ ಜಗದ್ಗುರು ಶ್ರೀ ಸುಧೀಂದ್ರ ಸದ್ಗುರು ಪರಮ ಪೂಜ್ಯ ಜಗದ್ಗುರು ಶ್ರೀ ಸುಧೀಂದ್ರ ಸದ್ಗುರು ಪರಮ ಪೂಜ್ಯ ಜಗದ್ಗುರು ಸದಾ ಚರಣ ಸ್ಮರಣ ನರತಾ ಚರಣ ಸ್ಮರಣ ನರತಾ ಶ್ರೀ ಸುಧೀಂದ್ರ ಸದ್ಗುರು ಪರಮ ಪೂಜ್ಯ ಜಗದ್ಗುರು ಶ್ರೀ ಸುಧೀಂದ್ರ ಸದ್ಗುರು ಪರಮ ಪೂಜ್ಯ ಜಗದ್ಗುರು ಶ್ರೀ ಸುಧೀಂದ್ರ ಸದ್ಗುರು ಪರಮ ಪೂಜ್ಯ ಜಗದ್ಗುರು हरिद्वार व्यास मंदिर पुण्य नदी गंगा तीर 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 हरिद्वार व्यास मंदिर मंदिर पुण्य नदी गंगा तीर हरिद्वार गुरु पूजना
ಕಲಿಯುಗಗಳು ಹರಿನಾಮನ ಕುಲಲೋಕಗಳು ಸುಲಭ ಕಲಿಯುಗಗಳು ಹರಿರಾಮನ ಕುಲಲೋಕಗಳು ಕಲಿಯುಗಗಳು ಹರಿರಾಮನ ಕುಲಲೋಕಗಳು ಸುಲಭ
ಗೋಪಿ ಜನಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲಗಲ್ಲದೆ ಈ ಪರಿಯ ಸಬಲ ದೇವರ ಈ ಪರಿಯ ಸಬಲ ದೇವರ ಗೋಪಿ ಜನಪ್ರಿಯ ಗೋಪಿ ಜನಪ್ರಿಯ ಗೋಪಿ ಜನಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲಗಲ್ಲದೆ ಈ ಪರಿಯ ಸಬಲ ದೇವರ ಗೋಪಿ ಜನಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲಗಲ್ಲದೆ ದೊರೆಯದಲ್ಲಿ ನೋಡೆ ಧರಣಿಗೆ ರಮಣ ಶ್ರೀಯದಲ್ಲಿ ನೋಡೆ ಶ್ರೀಕಾಂತನು ದೊರೆಯದಲ್ಲಿ ನೋಡೆ ದೊರೆಯದಲ್ಲಿ ನೋಡೆ ಧರಣಿಗೆ ರಮಣ ಸಿರಿಯದಲ್ಲಿ ನೋಡೆ ಶ್ರೀಕಾಂತನು ಹಿರಿಯದಲ್ಲಿ ನೋಡೆ ಸರಸಿಜೋಬರಯ್ಯ ಹಿರಿಯದಲ್ಲಿ ನೋಡೆ ಸರಸಿಜೋಬರಯ್ಯ ಗುರುತನದಲ್ಲಿ ನೋಡೆ
Maria
ಬಂದ ನೋಡಿ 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 ಕೃಷ್ಣ ಬಂದ ನೋಡಿ
Krishna Govinda
ಮಗನು ನೀನು ದೇವಾ
ವೇದವ್ಯಾಸ ಬಾದರಾಯಣ ಗೋವಿಂದ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಬದರಿವಾಸ ಬಾದರಾಯಣ ಗೋವಿಂದ ವೇದವ್ಯಾಸ ಬಾದರಾಯಣ ಗೋವಿಂದ ಬದರಿವಾಸ ಬಾದರಾಯಣ ಗೋವಿಂದ ವೇದವ್ಯಾಸ ಬಾದರಾಯಣ ಗೋವಿಂದ जय जय गुरु महाराज की।
अति सुंदर सीताराम सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम कार्य सुंदर राम सेवा सुंदर राम कार्य सुंदर राम सेवा सुंदर सुंदरांतर्गत श्री हरि रूप सुंदर सुंदरांतर्गत श्री हरि रूप सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर सुंदर अति सुंदर सुंदर अति सुंदर सीताराम सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम नाम सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर श्री राम जय राम जय जय राम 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 करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार मोर भवसागर पार करा मोर भवसागर पार करा करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार नर जन्म है भारी विरल नर जन्म है भारी विरल विषय सुखांतु दुःख ही भरला विषय सुखांतु दुःख ही भरला करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार
येतो स्टार्टिंग स्क्रीन लाइव एंड करी